सर्गेंच्या भोव मोगाळ बापा आमी तुका अर्घ येता परत एक दीस तुज्या पांय तळा बसूंक तुका आयकूंक तुका जाणा जावंक तुजे उतार आयकून संतोश बरी जावंक तुवें आमकां हांगासर हाड पावयले देखून आमी तुका अर्घ येता फाटल्या 3 दिसां तावन तुजे उतर तूं आमकां दिवन वतासय बापा तुजे उतरा वरी तूं आमकां नितळ करनासय तूं आमकां पवित्र करनासय तूं आमकां जिवीत दिवन आसय तुज्या उतरां तूं आमकां सवन बेंडून नितळ केले फांट्या बरी तूं आमकां करनासय बापा त्या तुज्या उतरा पासून ती हांव तुका अर्घ येता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मार्फत आमकां संपूर्ण वळख तुजी आमकां येदोळस दिले बापा मात्र न्ही तुका सतमानल्या वरवीं तुवें बसयलो पवित्रत्मो तो मजतदारी तुवें आमकां दिले बापा तसो मजतदार ह्या घडये म्हजेर आनी हांगासर बसून तुजे उतर आयकोनच्या त्या भुरग्यांचेर तूं धाड बापा आनी तुज्या पवित्रत्म्याच्या सक्तीन तूं आमकां भर हर एक ते उतर पवित्रत्म्या मार्फत प्रेरीत जाल्ले उतर हांवें उसरूंक आनी आयकतल्यांनी तांचेच जाणवेंनी तांचेच कुशेंनी बगर पवित्रत्म्याच्या सक्तीन भरून आयकूंक की तूं आमकां फोव कर आनी हे उतर आयकूंक कितेंच आडकळ्ळी अडचणी आसा जाल्यार न्हीद जेम पुरासण आळसायकाय ते हर एक जेजू क्रिस्ताच्या मार्फत तूं नपयस कर बापा आनी तुज्या देवदूतांक ह्या हॉलाच्या मुखल्या फाटल्यान उज्याक दाव्याक तूं धाड तांच्या एकवटान रावन घेवन तुजे उतर आयकूंक की तूं आमकां फोव कर बापा हे सर मागणी आमी भेटयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या मार्फत आमेन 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 प्रेज द लॉर्ड कशी आसा सकडी आतां हांव बेंगलोर आसतना बेंगलोर थंय थोड्या कडेन हांव पळयता थंय जायती साबा आसात थंय मस्त साबा आसात आतां हांव आसचे कडेन थंय एक फ्लायओवर आसा फ्लायओवराचे मुळा व्हडले एक पिल्लर आसा पिल्लर मुळा ताणें मस्त पोस्टर पुरा घालतात पळय फिल्माचे ताचे हेचे थंय हांव थोड्यांचे पळयता थोडे साबांचे पुरा तेणे येवन घेवन तांचे साब्याचे एडवर्टायजमेंट करचे खातीर व्हडले व्हडले पोस्टरां घालचे आनी नांवां बरीं बरीं दितात अग्नी अभिषेका पवित्रात्म्यान अभिषेका अशें व्हडले व्हडले नांवां दिवचे म्हळ्यार मस्त नमुन्याचे रिती रिपतान मांडू हाडटात मात तांचे मतेन कितें नांवां बरें दिल्यार लोक जायते येत आमच्या सभेन लोक जायते वाडात या जमो जायत म्हणून तशें तसले रिती जायत्यो जावन आसा वय मो अशें एडवर्टायजमेंट करचे लोकांक आपोवन हाडचे पूण कितले लोक पवित्रात्म्यान भरतात गी कितले लोकांची जिणी बदलता गी आमकां कळीत जाता गी हे गी जेजून सांगलां न्ही गी निमाणे कडेन कितें जातलें म्हणून घेवन जेजू म्हज्या आमच्या बेदीन तुवें शिकयलें न्ही गी तुज्या नांवान आमी प्रवाद केला न्ही गी तुज्या नांवान आमी देवसो धांवडयला न्ही गी असले सांगतले जायते लोक येताले पूण जेजू सांगतलो हांव तुमकां वळखच ना म्हणून घेवन कित्याक म्हळ्यार ताणें जावंक पुरो सभेक वळखला या सेवकांक वळखला या कितें म्हणजे देण्यांक कितें ताणें वळखलात पूण जेजू ताणें वळखूंकच ना या त्या संबंद ना जाल्यार पुरो व्यर्थ वय मू असले सभा जायते आसा पूण ते खंयची सभा आसूं न्ही पूण देवाक महिमा दितात गी जेजूक महिमा दितात गी या आमी तातूंत कितें म्हणजे जोडटात गी या आमी फळ दिवचे ते रूख जाता गी म्हणलें ते सट गरजेचें जावन आसा म्हज्या ऑफिसान ते एकलो काम करचो एक चेडो आसा म्हज्याच ऑफिसांत आसा तो सोमार शुक्रारा शेनवारावर एक खंय जाल्यार वता खंय पूण आयतारा तो सभा सोडिना म्हळ्यार सभा एक सुकयना ताजी इगर्जीक सुकान आसतना वता खंयची प्रोटेस्टंट खंयच्यान ती तो आसा सोमार शेनवारावर एक सगळो गांव जाल्यार मोड येता पूण आयतारा तो एक तांचे कितें सभा आसा मिटींग आसा ते एक सुकयना ताजे विशयान तो हांवें आयकल्लें आनी हांव ताका पळयता ऑफिसांत कशें जी येता गे म्हणून घेवन केन्नाय पळयल्यार चेडवां पाटयत आसतात केन्नाय चेडवां पाटयत आसा चेड्या लागीं उलयलें हांवें पळोवंकच ना आसतात एक 4-5 जाण चेडवां सांगतात ताका एक गर्लफ्रेंडी आसा चड कांय प्राय न्ही ताका 25 की तितले त्या एक अंतन तो आसा इतलेच अशे प्रकारे जिवन घेवन तो आनी हांवें आयकल्लें ताजो बापाय पास्टर खंय ताजो बापाय पास्टर आनी हो पूत तो काले प्रिचींग काले करता खंय प्रिचींग करता खंय हांव चिंता ह्यो ऑफिसांत असले जिणी जिवन घेवन कहले प्रिचींग करता गे म्हणून घेवन आनी नांव ताका हांवें ओपन बरें दवरलां सोलोमन म्हणून घेवन सलमान राय विशयान आयकलां न्ही गे 1000 बायलो असले तशेंच सोलोमन ताका सकाळी सोलो म्हणून आपोवचे पूण केन्नाय सोलो असलें हें पळोवना सोलो केदें आसना कोणा सांगता तो आसतात आनी आयतारा मात्र रितीर सुकयना या प्रिचींग सुकयना या ताजी सेवा तो सुकयना तसले पळय जिणी आमचे जावंक नजो आमी हेरांक पळय आतां एका क्रिस्तांव निमते आनी एकल्याक कसले एक देख मेळटा वय मू आतां म्हाका एक कळ्ळें हे सारकें न्ही म्हणगे पूण जायते लोकांक ते कळ्ळी जाता की हो आमी कशें जियेत आयतार एक आमी मिसा गेल्यार पुरो आयतार एक रेतीर केल्यार पुरो आयतार एक मिटींग केल्यार पुरो तशें जाता आमच्या मतीन देखूनच असले देख आमी घेवचे नाका देखून कितें आमी जोडटा पळय त्या प्रमाणे फळां दिवची आमी रुखी जावंक जायची जायते रितीर आयकून आसा जायते शिकवण तुमी आयकलां आतां ही आतां एक शिकवण आमी आयकतले ते शिकवणेचें नांव जावन आसा पवित्रात्म्याचें काम म्हणून घेवन या पवित्रात्म्याचें कामां म्हणून घेवन पवित्रात्मो आसा गी
आसा वय मू केन्ना जेजो जेजो म्हणटना पळयतात म्हाका विसरूंचे न्ही या बापाकी विसरूंचे न्ही पळयतात मो आसा मात्र न्ही तो वावरी तो करनासा. तुमी जाणात की पवित्र पुस्तकांत आमकां दोन कितें शिंवासना विशयान आमकां आयकूंक मेळटा. एक बापाचें शिंवासन आनी एक पुताचें जेजूचें शिंवासन. पूण पळयतात म्हाजें शिंवासन आमकां आयकूंक या वाचूंक आमकां मेळना. कित्याक जाणात की कित्याक म्हळ्यार तो केन्नाय वावरत ह्या सेवेंत तो आसा, केन्नाय तो वावर करनासा, खंयसर बसून ना. पूण ताचे अर्थ हे न्ही की बाप या पूत बसून आराम करतात या रेस्ट करता म्हणून ना. बापूय वावरता, पूतय वावरता आनी पळयतात मागीर वावरता वय मू सदां न्ही आमचे परस सर्त न्ही वावरतात. आनी इतले वावर ताणें केल्यार आपले केन्नाय फ्री आसात. विचित्र न्ही की बाप पूत आनी पळयतात मागीर इतले वावर करतात पूण आमच्या पासून केन्नाय तांणी अवेलेबल आसात, केन्नाय रिचेबल आसात. आमी आयकतात न्ही की इज्रायलचो राखणो तो न्हिदना तो जेमेना वय मू आमी न्हिदल्या पूण तो आमकां पळोवनच आसलो, आमच्या सांगातच तो आसलो, तो न्हिदना तो जेमेना आनी केन्नाय उलोव मारतना आमकां तो जाप दिता या आमच्या सांगात तो संगीत तो आसा. पूण आमी पळय आमकां 1 घंटो ऑफिसान चड काम आसल्यार हांव बिजी जाता वय मू हांव बिजी सायबा म्हाका आज मस्त काम म्हणटा. पूण बाप पूत आनी पळयतात मग तशें न्ही. आनी पळयतात मो सुरूत आनी आसा आतां मदें खंयसर येयल्लो न्ही सुरूत आनी आसा आनी ताजे वावर आमकां सुरूत आनी आमकां पळोवंक मेळटा. उत्पत्तीच्या बुकांतच आमकां पळोवंक मेळटा. आमी जाल्यार आयकुया उत्पत्तीचो बूक अवसर 1 आनी वोळ 2 ते 3 कितें सांगता. जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 2 to 3 कितें सांगता पळयतात म्हाज्या विशयांत. पृथ्वी निराकर आनी रिती असली, आदी सागोराचेर अंकार बरो नासलो आनी दैवीक वारें उदकाचेर मारतालें. दैवीक वारें उदकाचेर मारतले पळया दैवीक वारें उदकाचेर मारून आसले पूण पृथ्वी निराकार जावन आसली आनी रिती आसली. आदी सागराचेर अंकार बरो नासलो आनी पळयतात मो दैवीक वारें त्या उदकाचेर भोंवड मारून नासलो या थंयसर भोंवून नासलो म्हणजे सांगता. पूण कितें करनासलो ताचे मुखल्या वेळांत आमकां आयकूंक मेळटा देवान उजवाड जावं म्हणलें या सूर्य जावं म्हणलें चंद्र जावं म्हणलें सुकणीं जावं म्हणलें अशें जायते रचना म्हळ्यार रचचें काम सुरू केलें वय मू. आनी देव केन्ना ते सांगतालो पळय पळयतात मग ते सांगता वावर करत आसलो. देव कितें कितें सांगतालो पळय ते उतर आयकतालो मात्र न्ही देव सांगता तो वावर करत आसलो. देखून पळयतात मग सुरूत आनी आसा आनी वावर करत तो आसा. मात्र न्ही आमी आयकले पृथ्वी निराकार जावन आसली म्हणून वय मू. केवल ही पृथ्वी मात्र निराकार जावन आसले. एका काळार आमची कूड निराकार जावन आसली की ना वय मू. एका काळार आमची कूड रिती आसले, आमच्या कुडींत अंकार आसले, काळोखांत आमी आसल्या. आमी आयकता न्ही गे एफेस घरां बरयल्लें पत्र अवसर 2 आनी वोळ 1 ते 2 कितें सांगता. एफिशियन्स चॅप्टर 2 वर्स 1 to 2 आमचे जिणे एका काळार कशें आसले आमी आयकुया. तुमच्या अपराधा आनी पातका वरवीं आमच्या अपराधा आनी पातका वरवीं एका काळार तुमी मेल्ल्यात. एका काळार आमी मेल्ल्या. तवळ तुमी ह्या संवसाराचे कोटे वाटेन चलोवन आसल्यात. अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासियांच्या अधिपतीक तशेंच देवाचे उतार मस्तून चलतल्या मोदें राज करता त्या आत्म्याक तुमी काल जावन चलतल्यात. म्हणल्यार आत्मीक निवासियांच्या अधिपतीक आमी गुलाम जावन आसल्या, ताच्या अधिकारा खाला आमी आसल्या. आमचे थंय काळोख आसले आनी काळोख आसले देखून एका आकार नासले या रिती म्हळ्यार खाली आसले. कांय ना कांय कितेंच नासलें म्हळ्यार कूड खाली आसले म्हूण न्ही. आमचो आत्मो खाली आसले, ताका आकार नासले, एक रूप नासले, अस्तव्यस्त म्हणटात म्हळ्यार सैर बेर जावचें म्हणटा म्हळ्यार शांती समाधान नासलें. पूण केन्ना पळय कशें पृथ्वी निराकार आसतना पळयतात मग येवन घेवन वावर करता आनी पुरा रचण्याचें काम जाता वय मग. त्याच प्रकारे आपले आमी आमच्या जिवितांत पळयतात मग येवन घेवन जायते बदलावणी ताणें केला म्हणून सांगता. तातूंतच एफएस घरांक बरयल्लें पत्र अवसर 2 आनी वोळ 22 केन्ना हें काम पळयतात मग हे बांदून हाडले या मांडून हाडले ते आमी आयकुया. क्रिस्ताच्या एकवटाक क्रिस्ताच्या एकवटान मेळिल्ल्या तुमकां हेरां सांगता पवित्रत्म्या उदेशी देवाचे मंदिर जायशी बांदून हाडल्यात. जेन्ना आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत येयला ते जाल्यार पळयतात म्हजें काम आमच्या जिणेंत सुरू जाता. केवल पृथ्वी मात्र न्ही बगर आमच्या जिणेंत ती पळयतात म्हजें काम आमकां पळोवंक मेळटा. केन्ना आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत येयल्या आनी त्या टायमार पळयतात आमच्या जिणेंत येवन घेवन कशें देवाचें मंदीर बांदून हाडचें काम तो आमच्या जिवितांत बांदून हाडलें वय आमी सांगता म्हणे एक कूड पळयतात म्हजें मंदीर तें जावन आसा आनी एक आमी पळयतात मस्त तें करनत आसा. मात्र न्ही आतां ह्या पळयतात ह्या विशयांत जेजू कितें सांगता पळयतात विशयांत जेजू कितें सांगता तें आमी आयकुया. जोहांचो वांजेल अवसर 15 आनी वोळ 7 कितें सांगता. 16 वर्स 7 सॉरी 16 वर्स 7
पूण सतस हांव तुमकां सांगता, सतच हांव तुमकां सांगता, हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें. पळय जेजू सांगता आतां जेजू आपणाचे वेसो वेळ लागीं पावला, म्हाका कुर्चार मरूंक आसा, हांव खंय तान येयला बापात हांव येयला थंयसर म्हाका पाटी वचोंक आसा म्हणटना ह्या शिसांक एक तरेचे खंत या दूख या बेजारे भोगतना जेजू सांगता हांव गेला तुमकां बरेंकच पडटलें. कित्याक बरेंक पडटलें? कित्याक हांव गेल्ले करीत मजतदार तुमकां येवचो ना. हांव गेल्ल्या करीत मजतदार तुमकां येवचो ना, तो पवित्र देवन येवचो ना म्हणून. पळय जेजू ह्या संवसारांत 33 वर्सां कितें आसलो आनी 3 वर्सां पाद्राबान सांगलें 3 वर्सां कितले जाणां वावर केले, बापाची संपूर्ण वळख दिवंक कितले जाणांना वावर केले वयमू. पूण जेजू ह्या संवसारांत आसतना कुडींत तो आसलो वयमू, एक मनीस जावन जिवन आसलो, संपूर्ण मनीस ह्या संपूर्ण देव तो जावन आसलो. पूण पळय आतां जेजू आतां खंयच्या एक शाराक गेलो म्हणून चिंता, कफरनावाक गेलो. थंय गेल्या उपरांत थंय शिकवण दिली, थंयच्या लोकांक बरें केलें, तांचे पिडेस्तांक गूण केले. आतां खाली जेजूचे एक वावर एक जाग्यार मात्र पळोवन दिसूंक येता वयमू, एक जाग्यार मात्र. कफरनावांत आसतना कफरनावान मात्र, काना शारांत आसतना काना शारान मात्र, मागीर जेरिको गेल्या वेळार थंय मात्र. पूण उरल्या कडेन कांय दिसून येना. पूण जेजूनी जायते वावर केला, पूण ताच्या उपरांत या पळय ते वावर एक सीमीत असले. म्हणून मनशाचे कुडींत कितले वावर करूं येता ते एक सीमीत जावन आसले. पूण हो वावर पावना, म्हळ्यार हे वावर आनीक सडूंक आसा, ह्या सेवा आनीक सडूंक आसा. आतां कुडी रोवपार कितले वावर करूं येता, त्या देखून जेजू सांगता हांव गेल्ल्या कडेन तुमकां मजत येतलो आनी ताजे तावन तुमकां आनीकय जायते वावर तुमकां पळोवंक मेळटले म्हणून. आतां पळय जेन्ना आतां जेजू हांगा ह्या संवसाराक येयलो एक मेन उद्देश कितें, आतां बाप जावन दी पूज जावन दी पवित्र जावन दी तांचो वावर तांचो उद्देश एकच जाला रे. जेजू ह्या संवसाराक येवचो एक मेन उद्देश कितें की म्हळ्यार आमकां सोडवण दिवचे खातीर, रगत वारोवचे खातीर, या बलिदान भेटोवचे खातीर ते काम जेजूक दिल्लें. आनी ते सांगता बापाची सुवार्ता ह्या देवाची राज्याची बरी खबर तो परगट करत आसलो, बरे वावर तो करत आसलो. पूण हे पावनातले हाचे कितें वर्ते काम पळोवंक जाय आसले, या दिसून येवंक जाय आसले. त्या देखून सांगता हांव गेल्यार तुमकां बरेंकच पडटलो. कित्याक म्हळ्यार मजतदार येतलो, आनी जेन्ना मजतदार येता पवित्र येता. आतां पळया सगळ्या संवसारार पळया खंयसर भावार्थी लोक एकठांय जातात, खंयसर पवित्र एकवट थंयसर जाता पळया, थंयसर देवाची सेवा जावन आसा की ना, देवाक महिमा जावन आसा की ना, कितले वर्त्या रितीन वयमू कितले पयले जावन आसले ताचे कितले की 1000 पट्ट चड म्हणून सांगीत. आतां पवित्र जेजू प्रास श्रेश्ठ म्हूण सांगचे तशें न्ही, पूण वावर पळया कितलो वाड लागीं ना गे पळया. आतां आमी हांगासर आसा खंयचे एक ल्हानशे एक गांवांत, आनी खंयचे एक गांवांत आनी खंयच्या शारांत थंयसर तसो पवित्र वावर करना आसा गे ना. तशें त्या देखूनच जेजू सांगता हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलो, कित्याक मजतदार येतलो आनी तातूंत जायती सेवा जायती महिमा जावनूच वतले म्हणून घेवन. आनी कितें करता पवित्रचे वावर जायते आसा. आमी एक आमी आयकून वचया. एफेस घरांक बरयल्लें पत्र अवसर 4 आनी वळ 3 कितें सांगता. एफेशियन्स चॅप्टर 4 वर्स 3 कितें सांगता. पवित्रत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यान. कोणा आमकां एकवट आयलात. पवित्रत्म केन्नाय आमकां एकवट येता म्हणून सांगता. पवित्रत्म्याचें काम जावन आसा एकवट आमचें. आतां पळय आमी कोण सैरी देरी की एकामेका आमकां एकामेकाची वळख ना, एकूच गांवची न्ही, एकूच फिरकेची न्ही, एकूच वाड्याची न्ही. आमी खंयच्या गांवांत आतां केवळ हांगा थोडे लोक आसल्यार आनीकय जायते लोक हांगासर येवन वेचो या युट्यूबान आयकून लोक आसा वयमू. एकामेकाक आमी वळखना जाल्यार आमकां एकवट आयल्या गिना. आनी एकवट भोव गरजेचें जावन आसा. आमी एकवटांत आसा म्हळ्यार अर्थ कितें, आमी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा म्हणून. आनी तो पळयत कोणाकय एकवट आयना. विराट कोहलीचो कोण एकलो फॅन आसा, शाहरुख खानाचो कोण एकलो फॅन आसा ताका एकवट येता गी, या आनी कोणाचो भक्त आसा, आनी कोणाचो चेला आसा या शीस आसा ताका एकवट येता गी. कोणाक एकवट येता. कोण क्रिस्ताची जावन आसा पळय तांकां मात तो एकवट येता. कोणाक तो एकवट येना. कोणाक तो एकवट येना ते आमकां मुखार आयकूंक मेळटलें. कोणाचे ते मोर आसा पळय तांकां मात तो एकवट येता. कोणाक ती बाच्यावी करूंक बाच्यावी सोडूंक आपणून दिला पळय तांकां मात तो एकवट येता. बेश्टे कोणाक तो एकवट येना. देखून ही एकवट सांबाळचें चड गरजेचें म्हूण सांगता. आमी ह्या एकवटान आसा जाल्यार ती एक भायली एक गुर्दान आसा. आमी पवित्रत्म्याच्या एकवटान मातून बापा पुतांनी पवित्रत्म्याच्या एकवटान ती आमी आसा, क्रिस्ताच्या एकवटान ती आमी आसा. केवळ आमी आमचेच कशी करूंक आमच्यान जायना. ह्यो एकवट मस्त गरजेची जावन आसा. आतां पळय थोडे लोक हांगासर येतात, शुक्रार येतात, सांजोर येतात आनी बरे एक भक्तीन पार्टिसिपेट करतात, सगळो दीस आसतात, बरें करून घेवन ती एक सेवा ही उर्बा भावार्थ दाखोवन दितात. पूण जायते अशे लोक आसा तांकां येवंक साध्य आसल्यार ताणें सांगचें आसा हांव युट्यूबार आयकता, युट्यूबार हांव शिकोवणे आयकता, हांव जेवचे एकवटांत आसा. पूण जेवचे एकवट आसा तो एकवट कितें हांगासर दिसून येना.
आता थोडो लोक आसा पेडेस्त आसात प्रायवंत आसात हे थोडे लोक भायल्या गांवांत काम करतात तांचे विशयी सांगचे न्ही पूण थोड्यांक येवंक साध्य जाल्यार कित्याक येवंक जायना कित्याक ते एकवट भायल्यान तांणी दाखोवन दिनात कित्याक तांकां एकवटान रावूंक नाका देखून हर एक पटी परत परत म्हणचे पडल्यार आमी सांगूनच आसता आमी एकवटान तेजी एकामेकाचो मोग करीजे कितें म्हणटात एका मोनाची आमी जायजी हांव म्हजेच विंगड हांव आयकता म्हाका जाय आसल्या प्रमाणे थोड्यांक तुमी पळया जाय जाल्यार थोडे लोक केवळ मिसा खातीरच म्हणून येतले आसात थोड्यांना केवळ ताची शिकवण मात्र म्हाका आयकूंक जायची केवळ आराधना खातीर मात्र येवन वयतले आसात तांकां जाय आयल्या प्रमाणे आनी येयल्या उपरांतचे पळय सगळो दीस हांगासर सामा बसतले कितलो लोक आसा सकाळी 8 ते 4 वरां पर्यंत मदें मदें उठून वयतले नात गी मदें मदें तिशी घुंवतले नात गी ते एक तराचे देवाक अकमनी ते जावन आसा आनी तांचो एक भायलो गुर्त जावन आसा आमी एकवटान नात म्हण घेवन तो एक भायलो गुर्त जावन आसा आमी एकवटान नात म्हण घेवन एकवट म्हणटना सगळ्यांची एका मनाची जावंक जायची थोडे लोक हांगासर येतात हांवें काल गी पोर सांगलें न्ही गी केवळ तांचो संबंध देवा सांगता मात एकामेका सांगता कांय संबंद ना एकामेकाचे मुस्कारे पळयनात प्रेज लॉडी सांगिनात एकामेका उलोवंक येवले नात म्हाका देव एक आसल्यार पुरो तांच्या घरांनी तशें कोणा सांगता बसूंक मेळोंक कोणाक असले एक जिवीत आपले ते एक एकवट न्ही ते एकवटांत आसचें चड गरजेचें ते जावन आसा आनी थोडे लोक आसा पळय विंगड करूंक की पडटा ते विंगड करचें काम कोणाचें आमकां कळीत जायचें कोण विंगड करता ह्या दुस्पट येता मागीर एकवटांचें काम पळयत जावन आसा आनी एकवट आमी सांबाळून दवरूंक आसा परत्यान ते वास ते ओळ पवित्रत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यान एकामेका थंय समाधानान जिवन वो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा पळय एकामेका थंय समाधानान जिवन वो एकवट आमी सांबाळून दवरूंक आसा आतां एक क्रिस्ताचें म्हणटना पळय कोण आसा पळय भावार्थी लोक जावन दी एकामेका सांगता आमी समाधानान जिवंक आसा चड कांय काल म्हणटा सद्दां टच धरूनचे या मस्त बसूनचे तशें म्हण सांगचे तशें सांगचें न्ही पूण समाधानान आमी जिवंक जाय कितें आमी आयकलां न्ही पयले एकामेकाचे सडणे सुदारसन व्हरा बोवार्थांत आसता तसल्यांक तांणी इल्ले सुदारसन व्हरा त्या प्रमाणे तो समाधान आमी समाधान दवरूंक जायची आनी तो एकवट आमी सांबाळून दवरूंक जायची आनी सांगात मेळचे सवय सोडचें न्हय म्हण घेवन देवाचें तर सांगता आमी आयकुया हेब्र्यांक बरयल्लें पत्र अवसर 10 आनी 25 हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 25 कितें सांगता आमी आयकुया आमचे मदें चालू आसली सांगता मेळची संवय आमी सोडची न्हय थोड्यांनी ती सोडून सोडल्या थोड्यांनी ती सोडून सोडल्या विसरल्यार ना हांव क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा ना हांव शिकोवण हांव आयकून आसा ना हांव सदां हांव आयकता साक्स आयकता पूण येवचें सोडून सोडलां म्हाका तुमी सांगा चिंता पळय एक ना एक वेळार आमकां सरकार वचूंक आसा वयमू सांगता की सरकार वचूंक आसा बाच्या वेजल्ल्यांक सरकार पावोंक आसा थंयसरी हांव म्हजो विंगडात रावता म्हण सांगूंक जाता की हांव म्हजे येतल्या हांव कोणशें रावता हे सरकार तुमी पळया एक गब्रेल आसात मिकेल आसा जायते दूत आसात तांचे पंगड तांकां विंगड आसात गी न्ही गी कशें तांणी एका मनाचें जावन घेवन खाडा नासतना म्हणल्यार बरी स्तुती आराधना करनासा एकल्यान इल्ले विंगड करूंक प्रयत्न केले वयमू ताका दुसरे आसत भायर घाले गोता कोण म्हणून घेवन काल तुमी आयका कोण तो देंवसर असो कुतंत्री म्हणून घेवन वयमू वय देंवसर न्ही वय देंवसर वय ताका लुसिफर एकल्यान विंगड करूंक या ताचे ते काले करूंक सुरू केले एका भायर गेले मात्र न्ही आमी एक वळ आयकुया जोवान सोवांचेर अवसर 14 आनी वळ 2 कितें सांगता जॉन चॅप्टर 14 वर्स 2 कितें सांगता आमी आयकुया म्हज्या बापाच्या घरांत जैतीं कुडां आसात नातली जाल्यार हांव तुमकां पयलें सांगतो जेजू सांगता म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसा म्हाका हे आयकतना वाचतना पळय इल्लें म्हाका हांसो येवचें थोड्या विशयांत हांवें चिंतचें जायतीं कुडां आसा म्हूण सांगता आतां चिंता अशीच एक 2 कुडां आसा म्हूण चिंता अशें हांगा एक कूड आसा हांगा एक कूड आसा आतां संवसारांत एकामेका मुस्कार पळयनातल्यांक देव एकल्याक हांगा ह्या कुडांक घालता आनी एकल्याक ह्या कुडांक घालता मागीर हरे दीस सकाळीं उठला उपरांत तो काले करता न्ही गी हांगा म्हाका उलोवंक नाका हांगा म्हाका कोणा सांगता प्रेज द लॉर्ड सांगूंक नाका आनी तेच मनशाक देवान खंय म्हणून सांगाता दवरल्यार मागीर थंयसर तांकां उलोवंक जाता गी कशें जाता तांकां कशें भोगोवंक पुरो म्हळ्यार चिंत पळय एक नंबर प्रॅक्टिकल चिंत पळय आतां तशें न्हय सांगचें अर्थ तशें न्हय पूण एका मनाचें जावचें कितलें गरजेचें एकामेकाचो मोग करचें एकवटान अशें कितलें गरजेचें म्हणल्या खातीरच हे उतर जावन आसा आनी पळयत आमकां एकवट येता क्रिस्ताचें म्हणल्यार एकवट येता मात्र न्ही थंय पटी पळयत विंगडी करता म्हूण सांगता देवाचें तर आमी आयकुया पेद्रोचें पयलें पत्र अवसर 1 आनी वळ 2 कितें सांगता 1 पीटर चॅप्टर 1 वर्स 2 कितें सांगता आमी आयकुया तुमीच ती देवा बापान सुरवेरतान वळखून विंचली पवित्रत्म्या वरवीं विंगड कर
पवित्रात्म्या वरवीं विंगड केले पळय पवित्रात्म्या आमकां थंय बटी विंगडी करता पूण विंगड करता म्हणटना अशें न्ही की क्रिस्ताचे एकवटान आमकां विंगड करिना आतां क्रिस्ताच्या एकवटान विंगड करचें तें परत देवसराचें कामां पूण पवित्रात्मा आमकां कशें विंगड करता आमी आयकुया जेनेसीस चॅप्टर 1:4 कितें सांगता उत्पत्तीचो बूक अवसर 1 आनी वळ 4 कितें सांगता आमी आयकुया उत्पत्तीचो बूक अवसर 1 आनी वळ 4 कितें सांगता देवाक उजवाड बरो दिसलो देवान उजवाड काळो कातावन विंगड केलो देवान उजवाड काळो कातान कशें विंगड केलो पळय तशेंच पळयतात कोण काळोकाची संतत आसा या काळोकाच्या अधीन आसात तांचे थावन आमकां विंगड करतात आतां हांगासर कोंबणी आनी तो क्रिस्ताचो जावं ना या इल्लो संवसारी रितीन आसा या आमचो फायदो जावन आसा या आमकां तांचे चिंतनांनी तांच्या आलोचनांनी आमचें मन कितें म्हणटात भुलयतें आसा जाल्यार तांचे तातूंत आमकां वेगळीच विंगड करतलो कोणी ताका देखूनच आमी जायते बरें सांगचे इश्ट करूंक आसा केवळ जेजू सांगता मात्र इश्टागत करून घेया कोणा सांगता इश्टागत करिनाकात सांगता म्हणटू चड जेजून सांगलें आसा न्ही की पारवे बरी सादे बळी जाया पूण सर्पा बरी चतूर आसूंक जायची सडावत कितें जाता की म्हळ्यार जेजूची वळख जाल्या उपरांत लोक इतले सादी जातात की तांकां आसा पळय तांकां कोणा लुटून गेल्यारय तांकां कळचें ना तशें तितले सादी तितले खालती जातात कोणी येवन तांकां लुकसाण करून गेले तांकां तांचो फायदो जावन गेल्यार तांकां कळीत जायना देखून जेजून सांगलें की केवळ पारवे बरें सादे बळें जाल्यार साध्य पावना सर्पा बरी चतूर आसूंक जायची आत्म्या पारकोवचे देणें चड गरजेची आनी मनशाचें उलोवणें कितें तांणी कितें उलयतात कितें सांगतात ते आमकां एकवटान हाडटे आसात गी या आमचो भावाक दंडाळते आसात गी अशें पुरो आमकां हे पुरो आमी चिंतून पळोवंक जायची थोडे विंगड करतले बी आमचे मदें घात आसूंक की पुरो त्या देखूनच आनी तांचे थावन आसा पळय पळयत वेगळीच आमकां विंगड करतलो आनी हेदो असो जायते लोकांक विंगड करनी जाला जायते लोक हांगा सबार लोक आसले विंगड जाले वय मागीर तांकां चड दीस हांगा रावंक जावना कित्याक कळ्ळें ते निमते कितें म्हणजे एक पाठ जाता म्हणल्या उपरांत पळयत वेगळीच विंगड करता पळयत आमकां एकवटाकी हाडयता मात्र न्ही काळो कातान तो आमकां विंगडी करयता आतां कोणाक तो एकवट येता सडावतान एकवटांचे कोणाक सक्टांक तो एकवट येना सुरू सांगले बरें कोणाक तो एकवट येना कोणाक तो एकवट येता ते आमी आयकुया धर्मदूताची कृत्य अवसर 2 आनी वळ 40 आनी 7 कितें सांगता ॲक्ट चॅप्टर 2:47 कितें सांगता आमी आयकुया आनी सगळ्या लोकांक मानवतली आनी जांकां बाचावी जोडूंक आपयल्यात तांकां मेळान भरती कर दिसान दीस सोमितांचो संको सडयतलो पळय कोणाक बाचावे जोडूंक आपयला कोणाक बाचावे आसा पळय तांकां मात्र पळयत एकवट येतलो आनी तांकां ते मेळांत भरती करतलो खंयच्या मेळांनी कोण तेंचो हेडिंग कितें बरयलां भावार्थ मदलें जीवन वय भावार्थांच्या मेळान तो एकवट येतलो कोणाच्या मेळान तो एकवट येना देखून कोणाक बाचावे जोडूंक आसा देखून आमी समजूंक जाय जे आमकां जर तर हांगासर आपण हाडला जाल्यार आमकां बाचावे जोडूंक आसा त्या देखूनच ताणें हांगासर आपण हाडला आमकां बाचावे जोडूंक आसा देखूनच हो बाचावे सांबाळचे बी चड गरजेचें जावन आसा आमी कितें कोणाच्या शिकवणेक बोलोवन घे आनी कोणाच्या उतराक बोलोवन घे आनी कितें संवसाराक परतें पाटी वचून घेवनी हो एकवट होगडून घेवचे न्ही आतां एकवट म्हणटना आसा पळय तुमी इल्ले पळया आतां थोडे लोक मस्त क्लोज फ्रेंड्स आसात तुमी तांकां पळयलां की एक 4 जाणां क्लोज इश्ट आसात म्हण चिंता संवसारी इश्ट आतां खाली धाकलेक एक सांगचे थोडे आसतात पळय जायती मस्त क्लोज ल्हान तांणी क्लोज तांणी सांगातच जेवणचे सांगाता भोंवचे खंय गेल्यार सांगातच आसतात एकामेका सुदर्शन व्हरतात एकामेका विश्वासी आसतात अशे क्लोज एक 4 जाणां फ्रेंड्स आसतना तांचे एकवट पळयतना आमकां कितें भोगता आमकां बी असले इश्ट आसले जाल्यार असले एकवटान आमी आसले जाल्यार असलो एक प्रामाणीक इश्ट म्हाकाय आसलो जाल्यार अशें आमकां भोगना गी न्ही गी म्हळ्यार सांगचें एक धाकलो खातीर म्हळ्यार एकवट म्हणटना पळय तातूंत एक तराचें हें आसा आकर्शण आसा म्हळ्यार एकवटान आमी आसा जाय म्हणटना त्या देखूनच आतां हो एकवट पळयतना पळय हेरांकी आमी कितें म्हणटात एक देख जावंक जायची तातूंतच तेचो व्हडलो सुरूच आमी आयकुया ॲक्ट चॅप्टर 2:42 to 47 आमी आयकुया ते एकवटांनी कशें सांबाळून व्हरतले आमी आयकुया सोमेस्त धर्मदूतांची शिकवण आयकोनच्यांत भावपणाच्या एकतारांत उंडो मोडच्यांत आनी मागणें करच्यांत वांटेली जावच्याक दिरासाणेन आपलो वेळ करसिताली धर्मदूता मारिफात साबार असर्या आनी कुणा जाताल्यो देखून सोमेस्तांचेर एक तराची भिरांत आयिल्ली भावाट स्वीकार केल्ली सगळीं एकवटान जियेतली भावाट स्वीकार केल्ली सगळीं एकवटान जियेतली आनी आपापले कसकी आस बदीक विकून
मेळिल्लो दुडू सामुहीक आयवज म्हूण दवरतालीं. पण एकामेकाच्या गरजां तांणी कशें पावतले गी पळया, कितले संतोशान आसतली. मागीर उंडो मोडच्यान जावन दी, एकामेकाक कुमकच्यान जावन दी, म्हणल्यार तो एकवट तातूंत आसा 47 आमी आयकुया. आनी सगळ्या लोकांक मानवतालीं. सगळ्या लोकांक ती मानवताली. कित्याक मानवताली? हो लोक भायलो लोक हांचो एकवट पळोवंक घेवन ती तांकां ते पसंद जातले. हो कशे एकवटान आसात, सांगाता वावर करतात, कशे सांगाता मेळटात. आतां हांगासर आसा ना म्हणून सांगिना, पूण हो एकवट आमी होगडोवचो न्ही म्हणून सांगचे. होगडोवचो न्ही, एकवट आनी बांदून हाडूंक जाय. जी एक आमी पळयतात म्हणजे जावन आसा. एकवटांत रावून घेवन आमी हेरांक हांचे मदीं कशें एक युनिटी न्ही गी, कशें एक एकवट न्ही गी. तशेंच मागीर कोणी थोडे फुडें सांगचें आसा न्ही गी, हांवें तुमकां सांगलां जे पयलीं, तो काले सायबा मागण्या घेता, तो हांगा आनडे काम करता, थंय 2 दीस काले तो मागण्या करता, अशें म्हणचे आसात. म्हळ्यार भायल्या लोकांनी येवन घेवन आमच्या विशयान अशें परस आयकूंक मेळटना पळय आमचे मदीं एकवट आसा गी, एका मन आसा गी, आमची जिणी ते जेजूक समर्पीत जाला गी. पाद्रा बीन ते कांतर काडला न्ही गी. सर्गींच्या राजा ताव नायला बेसांव, जेजूच्या सावळेंत आमी जियेवन आसांव. सर्गींच्या राजा थाव नायला बेसांव, जेजूच्या सावळेंत आमी जियेवन आसांव. सताच्या वाटेन आमी चलून आसांव, सर्गींच्या राजाक आमी राखून आसांव. सताच्या वाटेक आमी चलून आसांव, सर्गींच्या राजाक आमी राखून आसांव. सर्वांच्या एकतारा सगळ्यांच्या संतोषान पेल्याच्या गरजा तमी पावून आसांव. सौम्याच्या मिसावान क्रिस्ताच्या सेवाका बोरे मोन आमी दाखून आसांव. पळया एक कशें एकवटान आसात, कशें माया मोगान आसात, आनी तांचो एकवट पळोवंक न्ही हेर लोकांक ती मानवतली. तांकां पळयता तांकांय मोन जातलें आसूंक की बरें हो आमी बी ह्या एकवटान येवंक जाय जी, आमकांय बरेंपण लाभतलें, आमकां कितें म्हणजे कुमोंक जाय जाल्यार हांगासर लाभतलें. मात न्ही हांचे बरें आमी शांती समाधान जिवंक आमी शकतले. आमचे जिणेंत कितें म्हणजे उणेपण आसल्यार आजापा जातात, खुणा जातात म्हणून घेवन असले एक भाव तांचे मदें बी उपजाता. वय एकवट आमी सांबाळून व्हरतना मात्र म्हाका थंय पटी हांगा 3 म्हयन्याक एक पटी आमी सांगता मात न्ही गी हांगा वावर करूंक, त्या बी तो एकवट पळोवन बारीक खुशी जावची सक्कड लोक न्ही गी. आतां म्हाका थोडे पटी हांसूंक येवचें, हांव थंय वयर क्लिनींग करता आसता डिवेंट टावर अशें बरें पुसता आसतना हांवें थोडे पटी एक पार्किंगां पळोवचें. पार्किंगा पर व्हडले कारां येवन आसतात, व्हडले ब्रेझा खंय व्हडलेच कारां I10 I20 पर येवन आसतात. पूण आमी येवन घेवन बरें झाडो मारते आसतात, पुसते आसतात. लोक चिंतूंक पुरो हो पाद्रा तांकां कितले सांबाळ दिता गे म्हूण चिंतूंक पुरो. म्हळ्यार कारार येवन घेवन अशें सेवा करना आमी आसां न्ही गी. तांकां कळना ही पुरा क्रिस्ताच्या एकवटान आसात, सादी आसात, ग्रेस काय तांकां मेळ्ळा जाल्यार कितले खालतेपणी आमी काम करनासतात पळया. असो एकवट आमचे मदें आसूंक जाय आनी हे एकवटांचें काम जावन आसा पवित्रत्म्याचें. मात्र आनी कितें करता पवित्रत्म आमी आयकुया. पवित्रत्म्याचे मोर आमचेर आसा म्हूण सांगता. एफेसियन्सांक बरयल्लें पत्र 4:30 कितें सांगता. एफेसियन्स चॅप्टर 4:30 कितें सांगता आमी आयकुया. देवाच्या पवित्रत्म्याचें मोन तुमी दुखय नाकात, कित्याक आमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा तुमी आपणाची म्हूण कळीत जावचे खातीर ताच्या आत्म्या वरवीं देवान तुमचे वयर मोर मारल्या. आमचेर एक मोर मारला म्हणून सांगता. आमी देवाची आमी पवित्रत्म्याची म्हूण आमकां कळीत करचे खातीर पवित्रत्म्या आमचेर एक मोर मारला, कित्याक ही बाचे वेजोरची परजा म्हणून घेवन ती एक मोर आमचेर आसा म्हणून सांगता. मात्र न्ही आनी कितें करता पवित्रत्मो तित्याक बरयल्लें पत्र अवसर 3:5 कितें सांगता. टायटस चॅप्टर 3:5 कितें सांगता आमी आयकुया. ही सडवण पुनर्जल्माच्या स्नाना मारिफात आनी पवित्रत्मो दिता त्या नव्या व्यक्तित्वा मारिफात ताणें आमकां फावो केली. पवित्रत्मो नवें व्यक्तित्व दिता म्हणून सांगता. पवित्रत्म्या मारिफात कितें आमकां मेळ्ळा, नवें व्यक्तित्व मेळ्ळा, नवें जल्म आमकां मेळ्ळा, नवी रचना आमी जाल्या. पवित्रत्म आमकां तेळा आमी आयकलें न्ही गे तो आमकां नवें करता. आमचे खाली जाल्ले हे रिती जाल्ले जिवन, हे अंतकारां भरून आसलें जिवन, कशें उजवाड आयला वेळार
संवसारांत उजवाड आयलो तशेंच आमच्या जिवितांत ते उजवाड आयल्या टायमार आमची जिणी बदलता एक बदलचें काम जावन आसा पळय आत्म्याचें जावन आसा आतां बदलता म्हणटना आमी अशें चिंतचे न्हय की आमी इमिटेशन करचें न्हय एकामेका पळोवन इमिटेशन करचें न्हय सर्वात फावटी कितें जाता ताणें रेतीरेक येयल्या उपरांत रेतीरेन ते हेर लोक कशे आहा पळय तशेंच जिवंक ताणें प्रयत्न करतात ते ओके ताणें कितें जाता ओ तो खालतो न्हय की ताचे बरें हांवें खालती जायची ओ तो सॉफ्ट उलयता न्हय की हांवें सॉफ्ट उलोवंक जायची तो कितले पळय सुदारसून व्हरता पळय हांवें सुदारसून व्हरची त्या प्रमाणे केवळ खाली सगळे भितर मात्र ते इमिटेशन जाता ते इमिटेशन न्हय बगर कशें घे म्हणल्यार तसलें एक मन आमचें थंय उपजोंक जायचें भितरल्यान आमी आयकता जाय आयकुया कोलोसिकारांक बरयलें पत्र अवस 3:12 आमी आयकुया पयले 12 मागीर 12-13 आमी आयकुया कोलोसियन्स चॅप्टर 3 वर्स 12 to 13 आमी आयकुया कितें सांगता देवान विंचून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची देखून कणवलायेचे दयाळायेचे दिनपणाचे मोवाळायेचे आनी सोसनिकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय असले काळीज आमचे थंय आसूंक जायचे दयाळायेचे मोवाळायेचे सोसनिकायेचे मोगाचे बोगसून वचची सुदासून वचची असले काळीज आमचे थंय आसूंक जायचे केवळ आमी बायलान आमी खालती आमी बोळी आमी मस्त सॉफ्ट आमचे उलोवणे बारी सॉफ्ट हांगा बारी सुदासून व्हरता घरांत आमी कशें म्हणून आमकां कळीत आसा वय मू कशें आसतात की म्हणून तशें न्ही म्हळ्यार एका तो खालतो तो एकलो मनीस खालतो आसा तेच्या बरें हांवें जावंक जायची तांचें इमिटेशन केल्या बरें येता इमिटेशन करचें न्ही मात्र तातूंत 15वी वळ कितें सांगता क्रिस्ताचे समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं क्रिस्ताचे समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं म्हूण सांगता म्हळ्यार तसलें एक समाधान आमचें थंय आसा गी म्हूण घेवन केवळ हांगासर येवन घेवन आमी त्या प्रमाणे जिवन घेवन आमी मागीर पाटी गेल्या उपरांत तशें करचें न्ही तसलें एक काळीज आमचें थंय आसूंक जायची आनी एक काळीज हाडोवचें काम असलें काळीज दिवचें काम पळयत म्हणजे जावन आसा तो आमकां नवे जल्म दिता आनी एक फावटी नवे जल्म मेळ्ळ्या उपरांत आमी परत्यान मागीर पाटी वचूंक ना ते बी आमी सत्रे घेवंक जायचे म्हूण सांगता देवाचें उतर मात्र न्ही आनी कितें करता पळयत मो रोमाकारांक बरयलें पत्र अवसर 8 आनी 26 कितें सांगता रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 26 आमकां कितें सांगता आमी आयकुया तशेंच आमचे अस्कत कायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें तुमी नेणा जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मोस आमचे खातीर आपल्या हास्कार सुस्कारांनी विनंती करता पळय पळयत आमकां मागणें करूंक शिकयता मात्र न्ही आमच्या अस्कत कांय पळयत मातसो आमकां आदार आसा म्हूण सांगता कशें आनी कितें मागचें आमकां कळीत नासल्या टायमार पळयत मातसो आमचे पासो तो हास्कार सुस्कारान तो विनंती करता म्हणून सांगता वय मू हांवें कालचे दिसा सांगलें न्ही की पयले फावटी हांगा रेतीरेक येताना हेरांनी अर्घ दिवचें पळोवन घेवन हेरांनी मागचें पळोवन घेवन हांव निजाकी 20 मिनट पावतलो कशें मागतात बूक ना कांयच ना कशें मागतात मागीर हांव 20 मिनट पावतलो मागीर पळय म्हाका पळयत म्हाकाच मागणें करूंक पुरो शिकयलें मागीर हांव विनोदीच्या मागणेक सयती हांव येतलो म्हाका अर्घ दिवंक जावन दी मागणें करूंक जावन दी विनंती करूंक जावन दी आनी हांगासर येयल्ल्या वेळार आसा पळय खंयचे हांगासर कितें शिकोण हांगा चलते आसा पळय त्या शिकोवण्याक संबंद जाल्लेत अर्घ दिवचे गी त्या शिकोवण्याक संबंद जाल्लेत की कांतारा करचे गी विनोदी करचे गी या देवाचे उतर वाचचे गी त्या प्रमाणे तसले एक जाणवें देवान म्हाका मागीर दिलें म्हळ्यार कशें मागाचें म्हणल्या विशयांत कळीत करता तो आमकां मागणें करूंक शिकयता मागणें करचें काम जावन आसा पळयत मेळचें केवळ ताचे हेजे मागणें कोणाचे मागणें कॉपी करून आमी सांगचें गरज ना ते काळजाच्या काल आमी आयकल्लें की मागणें आमी कशें करूंक जायची काळजाच्या गुंडायेंतल्यान करूंक जायची आमच्या जिवांतल्यान आमच्या आत्म्यांतल्यान तें मागणें येवंक जायची त्या प्रमाणे आनी एक आमी पळयत म्हणजे जावन आसा केवळ तो आमकां मागणें करूंक शिकयना कशें उलयची कितें उलयची ते बी आमकां शिकयता म्हणटा देवाचें उतर लुकाचो वांजेल अवसर 12 आनी 11 कितें सांगता लूक चॅप्टर 12 वर्स 11 कितें सांगता आमी आयकुया तुमकां व्हरून सिनागोगाच्या निती करता आनी अधिकाऱ्यां उजीर उबे केल्ल्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें त्या विशयान तुमी चिंता करिनाकात तुमी कितें म्हणा जाय ते घडये पवित्रत्म तुमकां शिकयतलो कितें उलोवचें कशें उलोवचें त्या प्रमाणे कितें उलोवंक जाय ती उतरां जावन दी ती जाणवाय जावन दी जायते फावटी तुमी हांगा साक्ष दिवंक येतात थोडे फावटी तुमी चिंतून येता एक पूण तुमच्या तोंडांतले येता उतरां आनीक थोडे फावटी तशें जाता वय मू आमी अशें जें सांगचें म्हूण चिंतून येतात पूण उतरां आनीकच येतात कित्याक ते पळयतात म्हणजेच तें काम तें जावन आसा आतां अर्घ येतना जावंक की पुरो आमी उबो रावतना सतान आनी आत्म्यान तें मागतना नवीं उतरां आमकां तें उलोवंक पळयतात आमकां प्रेरण दिता आनी पळय कितले लोक भियात लोक तांकां उलोवचें कशें कळत नासलें आतां म्हाका जाल्यार एका काळार आसा पळय सत्य म्हाका एक देणे प्रा कांयच नासलें म्हाका स्टेज फेर मस्त आसले म्हाका वयर येवन वाचचें जावन दी या अशें म्हणजे सांगात जायते लोक आसले बरें भाशण करतले बरें डान्स करतले
खेळकुळो अशें काय म्हणटात नाटकां स्किट करतले पूण असले कांय म्हाका कांय नासले निजा की म्हाका उलोवचे देणे परत दिला जाल्यार पळयत मिनस म्हाका दिला आतां हांगासर उबो रावन हांव उलयता जाल्यार ही जाणवाय जावन दी उतरां जावन दी हांगासर म्हजो भाव आसा हांगा तो ल्हानपणा हांव पळयत आसा कितले एक नाटकांत तो आसलो कितले एक भाशणांत आसलो पुरांनी तो पार्टिसिपेट करतलो हांव पुरा उलटा आनी ताजे विशयांत आमच्या इस्कॉलांत केन्नाय कंप्लेंटां येवनची आसली ताजे विशयांत कितें कंप्लेंटांची जाणार की तो मस्त उलयता म्हण घेवन आनी म्हजे विशयां कंप्लेंट येताली कांय उलयना म्हण घेवन तशें कंप्लीट ऑपोजीट तो मस्त उलयता म्हण घेवन कंप्लेंट दिवचे आसले पूण म्हजे विशयांत कांयच उलयना म्हण घेवन पूण पळया आतां एका टायमार कांय उलोवंक येनातले रे आपले आतां म्हाका उलोवचें एक देणें दिला जाल्यार एक पळयत म्हणजेच काम तें जावन आसा आनी हेर वेळार हांव कांय चड कांय उलोवंक न्ही वचना कितें उलयची कशें उलयची कितें सांगिची कितें कोटेशन दिवची हे हर एक आमी पळयत म्हणजे तें जावन आसा आनी हांगा उतर दिवन गेल्ला उपरांत तें आसा पळय आतां तुमी पळयत आसात हांव केवळ पयले सेशनाक मात्र तें आसा कित्याक म्हळ्यार म्हाका ऑफिसान रजा मेळूंक नासले म्हाका पयले रजा अप्लाय केल्ले पूण निल्ले वयर 15 जाले ती आमचे टीम लिडरान कितें वयर 15 करना मागीर म्हजे रजा हें कॅन्सल करची पडली जाल्यार पयले सेशन करून घेवन हांव पाटी गेल्ला उपरांत आपले कितें हांव उतरां उलयलां पळय म्हळ्यार कितें शिकवण दिलां पळय तीच उतरां म्हाका परत पळयत उडासा खाण घेवन तेच उतरां हांव नियळ करना ताचो सगळो दीस एक नंबर कितें म्हणटा हांव एक रितीन आसला बरीच म्हाका भोगता काम करते आसा जाल्यार म्हाका तितता हांवें कितें उलयलां पळय हांव थोडे फुडें 20 मिनट पावता हे पर हांव उलयलां गी अशें पर हांव सांगलां गी इतले वेळ हांव उलयलां गी हांव तूं 20 मिनट पावता कितें हे काम आमी पळयत मागीर तें जावन आसा निजा की म्हाका ल्हान आसतना तुमी चिंता नाका ह्यो ल्हानपणी स्टेजीर प्रोग्राम करनासलो म्हणजे कुटुंबाचें सांगत आसा जाल्यार इसरा खंयच्यान ते नासलो म्हाका हांव चिंतलो म्हाका कांयच देणेंच ना म्हूण हांव चिंतलो उरली पुरा गिटार खेळटले किबोर्ड खेळटले सिंगींग आसले आनी कितें कॉयरांत आसले मस्त पुरा आनी म्हाका आसा पळय कितें म्हणी अशें नाटकांत घेतल्यार आसा पळय डायलॉग आसचे पळय पार्ट म्हाका दिनातले डायलॉगांनी उलोवंक आसले पार्ट म्हाका दिनातले आनी म्हाका खाली कुशीन कांय उलोवंक नासले तांतून न्ही पुरा एक फावटी काल एक स्किट केल्ले ते आमचे कन्नडा बुकान तितले बुकान ते एक चॅप्टर आसले ते एक राणी आनी एक रयता तेंचे दोगांचें संभाशण ते दोनी संभाशण जाता आलादामाराचें म्हणलां आलादामारा कोत्ता न्ही ताचें म्हणल्यार तांचें संभाशण जाता तांचो दोग एकल्याक राणी एक चेडवाक घेतले एक रयता म्हणून एक चेडाक घेतले आनी एक आलादामारा जायचे न्ही म्हाका घेतले म्हाका उबय करून घेना तुका कांय उलोवंक आनी कांय ना अशें उबो रावन घेना आलादामारा बरें अशें हें करचें अशें पुरा स्किट म्हाका मेळचें म्हळ्यार अशें पुरा पात्र पुरा म्हाका मेळचें आसलें म्हाका आनी किवड आसा आतां पयलीं अशें केलें आतां अशें करूं म्हणून फावो केलें वय मू पळया मागीर आनीक लेगीत स्किट केल्लें तातूंत तशेंच आतां कोण म्हणे राय जाल्यार आतां हातूंत आसा न्ही गे रायाचे पुरा थोडे पुरा दाखले आसा न्ही गे इगर्जेंत पुरा रायाचे पुरा ह्या नौकराचे न्ही पुरा स्किट करतना रायेक आनी उबो रावन घेना वारें घालचे तशें तले स्किट पुरा म्हाका बरो समर गेर जाल्यार गाडव हांव दोनचे आसले कोणाके दिसनातलो कांय उलोवंक नासलें एक फावटी इस्कॉलांत टिप्पू सुलतानाचें एक नाटक आसलें टिप्पू सुलतानाचें सुमार 2 घंटाचें बरें एक नाटक आमच्या मास्टरान बरयल्लें थॉमस मास्टर म्हणून एकलो बरयल्लें जाणां आमकां सदां प्रॅक्टिसांनी आसलें आनी पुरा नाटकांनी प्रॅक्टीस जाल्या उपरांत इस्कॉलांत आमकां सांगलें तुमच्या घरच्यांक तुमी वचून सांगूंक जायची हांव नाटकांत आसा हांव डान्सांत आसा म्हणजे ते परफॉर्मन्स आसा म्हळ्यार अशें आयकून म्हणे लोक इल्ले येवन दी कुटुंबाचे पळय येवन दी म्हणून घेना आमकां सांगून धाडलें आमी बरें करून घरा येवन घेना मम्मी हांव नाटकांत आसा टिप्पू सुलतानाचें नाटक आसता थंय येजी तशें प्रमाणे सांगलें मम्मीक बारीक कशी हो पूत खंय टिप्पू सुलतान जाला दिसता पुताचे इल्ले डायलॉग पळय इल्ले एक्टींग पळय म्हणून ती धांवन येयली म्हाका थंय पळयला कळ्ळें तो एक सैनीक सैनिकाचें एक पात्र दिला म्हणजे काम कांय ना एक तालवार घेवन वचून झुजचें तितलेंच 3 कितें झूज आसले तातूंत 2 झुजांत आमी जिखता 3ऱ्या झुजांत आमी चलवता हांवें मागीर घरा विचारलें नाटक पळयलें की काल नाटक पळयलें तूं खंय आसलें की विचारता मम्मी एक सुमार सैनिका मदें हांव खंय गी तालवार घेवन झुजता मम्मी कळटा की मम्मी जितल्या टिप्पू सुलतानाचें बरें एक पार्ट मेळ्ळा मागीर म्हाका पळयला म्हळ्यार अशें पळय ल्हानपण आसतना अशें एक जिणी म्हाका आसतालें उलोवचें कितें भाव तुजी प्रार्थना करचें म्हळ्यार कितें या कितें लितोर्जीन ते हांव खंयचें केनातलो पूण उलोवची देणें फावो केलें जाल्यार ती एक पळयत म्हणजेच काम तें जावन आसा मात न्ही मागणें करूंक आमकां शिकयता आमच्या आस्कतकायेंत कशें आस्का सुस्कारांनी कालचे दिसा आमी आयकलें न्ही गे हान्ना कशें मागतलें पळया तशें त्या प्रमाणे पळयत म्हणजे एक काम तें जावन आसा मागीर आनी कितें करता पळयत आमी आयकुया रोमकारांक बरयल्लें पत्र हांव 14 निवळ 17 कितें सांगता रोमन्स चॅप्टर 14:17 कितें सांगता कित्याक देवाचे राज खावच्यांत आनी पियोवच्यांत आटापूण ना बगार नीत समाधान आनी पवित्रत्व दिता तो संतोष भोगच्यान तें आटापूण आसा पवित्रत्व कितें दिता संतोष दिता तेतूंत तर आमी परतून आमी आयकुया तेसलोनिकांक बरयल्लें पयलें पत्र हांव 1 आनी 6
फर्स्ट थेसलोनिका चॅप्टर 1 वर्स 6 कितें सांगता आमी आयकुया. तुम्ही आमची आणि सौम्याची देख घेतली आणि कठीण दगदणी तुमकां सोंसची पडली तरी पवित्रत्व दिता त्या संतोषान देवाचे उतार तुम्ही मानून घेतले. पळय, खरी संतोष आमकां मेळटा जाल्यार केवळ आनी केवळ पवित्रत्व मार्फत आमकां मेळटा. जेजू आमकां संतोष दिता तशेंच पवित्रत्व बी आमकां संतोष दिता. आतां ह्या संवसारांत थोडे आसा न्ही की कॉमेडी सिरियलां, कॉमेडी फिल्मां, स्टँडअप कॉमेडियन, तांतूं पर आमकां एक क्षणीक एक संतोष इल्ले हांसयतात, इल्ले नाचयतात, इल्ले संतोष बरें करतात. ती खरी संतोष न्ही. पवित्रत्व आमकां दिवचे संतोष आसा पळय. हांवें आदल्या फावटी सांगलें न्ही की अँड्रू ब्रदरान सांगलें तें उतर. जेजूक थोडे दिसांनी मोरूंक आसा जाल्यार तो कितें सांगता आसा, म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावं दी. जेजू केन्नाय संतोशान तो आसतलो, कित्याक पवित्रत्व ताका संतोष दितले. मात न्ही थोड्यांची एक संवय आसा, ते पयले म्हाका बी आसले ते संवय. पयले इनबॉक्सार मेसेज येतले, मागीर वॉट्सॅपार येवंक सुरू जाले. जायते फॉर्वर्ड मेसेजी पर येतात वयमू. आतां खंयचे एक समुदायाक, खंयचे एक कम्युनिटीक पुरा निंदा करून घेवन तेंची खेळकुळा करून घेवन सर्जरीची जोक्स आनी पुरा तुमी वाचले गे पयले तशें त्या प्रमाणे कोणाक एक नीच करचे, या खंयचे स्त्रिये विशयांत, या खंयचे घोव बायला विशयांत, या बॉयफ्रेंडा गर्लफ्रेंडा विशयांत कोणाक एक नीच करून घेवन तेंचे विशयान खेळकुळा करून घेवन मेसेजी करचे आनी हांसोवचे. आनी ते मेसेजी आमी वाचून घेवन हेरांक आमी फॉरवर्ड करतले. एका टायमार हांवें केला 100 मेसेजी म्हाका फ्री आसा म्हणून घेवन सकाळीं हांवें ते फॉरवर्ड करून घेवन राती म्हाका न्हिदचे आयले. मागीर वॉट्सॅप आयल्या टायमार तशेंच जायते ग्रूप करचे, खंयचे खंयचे मेसेजी पर आमी फॉरवर्ड करतात. निजा की तुमी चिंतून पळयात, तसले पर मेसेज क्रिएट जाता जाल्यार कोण करते आसा, तसले मेसेजी पर कोण तयार करते आसात. खंयचो याजक करना आसा गी, या कोण गी भावार्थी करना आसात गी, या पास्टर प्रिचर तेणे म्हणून कोण आसात गी. देवाची भुरगीं तसले मेसेज पर क्रिएट करतात की कोणाचे एक तामाशे करचे, या कोणाक एक नीच घालचे, कोणाचे एक खेळकुळा करचे. हे पुरो काम एक खोट्या मनशाचें वयमू ताच्या फायद्या खातीर, या ताजें कितें म्हणजे एक हे आसूंक पुरो कितें म्हणटात रिवेंज करून घेवन कोणाक म्हणजे सकला घालूंक. एक हिटलराच्या टायमार तशेंच जाल्लें. तेणी जुदेवांच्या त्या लोकांक सगळ्यान द्वेश करचे म्हणल्या खातीर तांची पुरा खेळकुळा करची आसले खंय, तांकां तांचे विशयी केन्नाय वायट उलोवचें असलें खंय, अशेंच पुरा मेसेजी पुरा अशे पेपरार पुरा घालून घेवन. त्याच प्रकार आतां बी थोडे लोक आसात तांचे एक राग या तांचे फारीकपणाची भोगणां भायर काडचे खातीर असले पुरा मेसेजी पुरा क्रिएट करतात. आमी ती थोडे फावटी नेणारपणी आमी वाचता हांसता, आमकां कितें जस्ट फॉर फन न्हय गी, आमी तशें चिंता एक कॉमेडी न्हय गी, तितून सिरियस कितें आसा ना, ते सिरियस आसा. कितें गे म्हळ्यार थंय फावटी तो निंदा करचो तो आत्मो आपणे आमकां कळीत नासतना आमच्या भितर ते येता. असले पुरा मेसेज आमी वाचता, या मेसेज पर आमी फॉरवर्ड करता, तो निंदा करचो आत्मो आमच्या भितर येता. मात न्ही आमी तांच्या खोटेपणांत आमी भागीदार जाता. असले पुरा मेसेज आमी वाचता फॉरवर्ड करता जाल्यार देखून असले पुरा आमी करूंक नजो. कित्याक म्हळ्यार ह्या पवित्र पुस्तकांत कोणाची सड्ड निंदा जाला, कोणाची सड्ड निंदा केला, जेजूची वयम, जेजूची निंदा जाला, अपमान जाला, खेळकुळा जाला, ताच्या उपरांत जेजूच्या शिसांचे धर्मदूतांची निंदा जाला, या पोरण्या सोल्ल्यांत प्रवादांची निंदा जाला. निंदा आनी परत सडावत आमच्याच म्हळ्यार आमच्याच धनयाची निंदा जाला. आनी आमी नेणारपणी जावंक पुरो या कळीत नासतना जावंक पुरो तांच्या हितून खोटेपणान मेते जातना आपले आमी हेरांची निंदा करता. आनी आमकां कळीत ना जेजू विशयान ती जायते पुरा मेसेजी पुरा येतात, आमकां कळीत जायना कित्याक म्हळ्यार आमी क्रिस्तांवांचे, आमकां कोणी फॉरवर्ड करिनात आसूंक पुरो. पूण पाटलान आसा पळय जेजू विशयान ती, या बापा विशयान ती, पवित्रत्वा विशयान ती सैती खेळकुळा जावचे मेसेजी पुरो आसात. पवित्रत्वा विशयान ती, क्रिस्तांवा विशयान ती, याजका विशयान ती, पास्टर प्रिचर विशय साकटा विशयान ती, भावार्थी लोकां विशयान ती, अशे पुरा मेसेजी पुरो जातात. ती एक सैतानाचे आमी काल आयकले न्ही सैतानाचे कुतंत्र ते जावन आसा. हे पुरा करता तो सैतान आनी कोणी न्ही. तो खोट्या लोकांक सांगता घेवन घेवन आसतले पुरा मेसेजी पुरा करचे. आतां आपल्या घोव बायला विशयान कितें एक नॉनसेन्स मेसेज येयले म्हण चिंता. आतां ते वाचल्या उपरांत एक घोवाक भोगता गे आपल्या बायलेक मान दिवची, तिका एक रेस्पेक्ट दिवची, तिका मोग करून भोगता की पळया कशें तो खेळ करता पळय. म्हळ्यार घोवाक बायलेचे विरोध, या बायलेक घोवाचे विरोध. थंय बी ते मेसेजी पुरा वाचून घेवन थोड्यांचे मदींत म्हजी बायली अशें करता दिसता, म्हजो घोवूय तशें करता दिसता. घोवाक दिवचो मान जावन दी, बायले दिवचो मान जावन दी, ते या स्त्रियेक दिवचो मान जावन दी, या खंयचे एक कम्युनिटीक या समुदायाक दिवचो मान जावन दी. तो खोटो आत्मा आमचे जावन काडीशे तो करता. त्या खातीरच देखूनच पवित्रत्व केन्नाय संतोष दिता. असले कोणाची खेळकुळा करिना, कोणाची निंदा करिना, आनी असले निंदेन ती आमी पात्र जावची न्हय म्हणटा देवाचे उतर. पवित्रत्व आमकां संतोष दिता म्हणटा. परत ती वळ आमी आयकुया. तेसलोनिका बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 1 आनी वळ 6 कितें सांगता. तुम्ही आमची आणि सौम्याची देख घेतली आणि कठीण दगदणी तुमकां सोंसची पडली तरी पवित्रत्व दिता त्या संतोषान देवाचे उतार तुम्ही मानून घेतले. देखूनच
संतोष पवित्र आत्मा दिता आनी कसलो संतोष पळया तातूंत असो ॲक्ट चॅप्टर 5 वर्स 41 कितें सांगता दमदुजाची कृत्य अवसर 5 आनी व्हडलो 40 आनी 1 कितें सांगता पूण हां वास जेजूच्या नांवा खातीर हांव मर्याद भोगचें भाग आपणाक मेळ्ळें म्हूण लेखून धर्मदूत संतोशान बरोवन निती सभेतावन फाटीं परतले पळया जेजूच्या नांवा खातीर अवमर्याद मेळ्ळे अपमान मेळ्ळे निंदा मेळ्ळे हे पुरा मेळ्ळा रे आपले तांकां जर्मनांनी मारला रे आसा पळय तो संतोष ताणें होगडूंक घेवंक ना हो संतोष तेंचे पळयत आत्म्यान जावंक पुरो परिस्थिती कितले बिगडला वायट जाला मस्त पुरा देसवाड जावन गेला नाश जावन गेला जाल्यार तो संतोष जावन दी ती शांती जावन दी ती समाधान जावन आमी होगडूंक घेवंक ना जाल्यार तो दिता पवित्र आत्मो तो जाला पळया एक कितें म्हणजे कश्ट आयले म्हणजे चिंता पळया तो जाला वचून घेवन कॉमेडी सिरियल आयकला पळया या खंयचे म्हणजे मुवी पळया कॉमेडी मुवी पळया या स्टँडअप कॉमेडीयन पळया संतोष मेळटा की कितले बरे जोक्स केला आमकां हांसूंक जाता की घरांत कितें एक वायट जाला या कितें अवघड जाला त्या टायमार आमकां हे जोक्स जावन दी हे रिल्स जावन दी आमकां संतोष बरी करता की पळया समजून घेया हे पुरा कुतंत्र्याचें काम तें जावन आसा हातून आमी मेथेर जावचें न्ही की केवळ क्षणीक बट आमी हांसून कुशली जायचे म्हण देवाचे तरी सांगता तशें न्ही पूण कोणाचें एक नीच करचें कोणाक एक निंदा करचें अपमान करचें सकला घालचें तशें पुरा पवित्र आत्मा करूंक सोडिना कित्याक जेजून जावन दी तेच्या शिसांनी जावन करूंक ना आनी कितें करता पवित्र आत्मो सताक साक्ष दिता म्हणटा पवित्र आत्मो आमी आयकुया तातूंत ॲक्ट चॅप्टर 5 वर्स 32 कितें सांगता 5 वर्स 30 to 32 तुम्ही कुर्सार काढून जीविशी मारलेल्या जेजूक आमच्या पूर्वजांच्या देवान जिवन तुटयला ताचे वरवीं इस्रायल परजेन जिनी बदलूंक आनी तांच्या पदकांचे बोगसाणे जोडूंक देवान आपले पदवेन ताका मुखेल आनी सडवणदार म्हूण उंच उबारला हांगा धैर्यान धर्म कशें साक्ष दिन आसा पळय जेजूक ताका मुखेल केला तांकां आमचो सडवणदार केला म्हणून प्रधान येजाक जावन दी श्रेश्ठ येजाक जावन दी या मतबारी जावन दी तांचे मुखार जेजूक तेणें उंच उबारून आसात आनी ताणें केल्लें तें कितें कर्तव्य आसा पळय एका काळार तुमीच तेणें ताका जेवशे मारले म्हणून उक्त्यान ताणें साक्ष दिवन आसात कशें पळया पळयत मो धैर्यान सताक साक्ष दिवंक कितें आमकां प्रेरणा दिता मुखले वेळ कितें सांगता या सर्व घडलेल्या संगतीक आमी आनी पवित्रत्मो साक्ष पवित्रत्मो साक्ष केन्नाय पवित्रत्मो सताक साक्ष दिता सताक आमी उबे रावतना जावंक पुरो जायते लोक सोडून वतात पाटी सरतात ओ आतां कितें घडात घे म्हणून भियेतात पूण कोणीय सोडून गेल्यार पवित्रत्मा आमकां सांगतच आसता आनी तो आमकां धैर्य दिता बळ दिता आनी सताक साक्ष दिवंक खंयचे केवळ एक जाग्यार म्हणणे खंयच्याय जाग्यार जर आमी आयकुया ॲक्ट चॅप्टर 1 वर्स 18 कितें सांगता 8 दिसता पूण तुमचेर पवित्रत्मो येतलो तेन्ना तुमचेर पवित्रत्मा येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटले उपरांत जेरुसलेमान सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पंथातावन पोंद पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितेल्या पळय पवित्रत्मो सताक साक्ष दिता जेजूक साक्ष दिता केवळ एक जाग्यार न्ही आतां चिंती नाका खाली तो एका जाग्यार मात्र थंय मेजॉरिटी आसा त्या जाल्यार मात्र साक्ष दिता न्ही खंयच्याय जाग्यार गेला रे सामारिया वसा या जेरुसलेमाक वसा या देवाचे दुस्मानूच आसूं दी त्या गांवांत या भावार्थी लोकांचे दुस्मान आसूं दी त्या जाग्यार सयती पवित्र आत्मो सताकच साक्ष दिता हाचे पयलीं आमी आयकलें न्ही की ते इराकांत जावन दी या भायल्या देशांत जावन दी जायते क्रिस्तांवांचे ते दगदणी येतना तांकां जीवशिमाचे सयती संदर्भ येतना तांणी निमाणे पर्यंत ते थीर रावले कित्याक म्हळ्यार तांचे सांगता पवित्र आत्मो धैर्यान उबो आसलो साक्ष दिवचे खातीर तो सताचो आत्मो तो जावन आसा केन्नाय सताक तो साक्ष तो दिता देखून देवाचे तर आमी आयकता सदा पासो तो निमाणो श्वास पर्यंत झूज देव तुमकां आदार दिता म्हणून कितें उतर आसा न्ही की त्या खातीर सदांच तो केन्नाय साक्ष दिता मात न्ही जेजूक खंयसर गेल्यार जेजूक तो साक्ष दिता केवळ हांगा येयल्या टायमार जेजूक साक्ष पाटी गेल्या उपरांत आनी कोणाक साक्ष न्ही तो साक्ष केदींकच बदलूंक नजो ह्या जाग्यार मात न्ही खंयच्या आमी जाग्यार आसतरी आमी क्रिस्ताची म्हण घेवन तो जावंक पुरो ताका देवाची वळखच ना जावंक पुरो तो एक क्रिस्ताचो एक विरोधीत तो जावंक पुरो या अन्य धर्माचो तो जावंक पुरो तांचे मुखार सयती तो जेजूक आमकां साक्ष दिवंक तो आमकां प्रेरणा दिता देखून सता केन्नाय साक्ष जावन आसा पवित्र आत्मो आनी कितें करता पवित्र आत्मा आमी आयकुया कोरिंथीयांक बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 12 आनी व्हडलो 4 कितें सांगता 1 कोरिंथियन चॅप्टर 12 वर्स 4 कितें सांगता आमी आयकुया आत्मीक देणी विविध पूण एकच सत्म ती दिता एकच आत्मो ते दिता पवित्र आत्मा आमकां देणी दिता म्हूण सांगता देवाचे तर कितें सकट दिता देणी दिता पयलीं आमी कितें सकट आयकलें पवित्र आत्मा आमकां एकवट दिता पवित्र आत्मा आमकां नवे व्यक्तित्व दिता आमकां धैर्य दिता आमकां सदांच साक्ष दिता जेजूक साक्ष दिता
मातने आमकां एकवट येता या काळो करता आमकां विंगड करता जायते आमी आयकले वय मू तशेंच तितले पावोन आसतना पळयत आमकां देणी सैती दिता म्हण सांगता आनी देणी कित्या खातीर तातूंत व्हड 7 आमी आयकुया ती देणी कित्याक आमकां दिता आमी आयकुया हर एकल्या थंय दिसून येता ती पवित्रत्म्याची देणी समेस्तांच्या आदायापासून म्हूण दिल्यान समेस्तांच्या आदायापासून खंयचे एक देणे आसा पळय म्हजेच आदायापासून या म्हाका एक देणे आसा म्हणून लिपून दवरूंक शकता बगर समेस्तांच्या आदायापासून दिला म्हूण सांगता देवाचे उतर ते देणी जावन आसा देवान दिल्ले आनी ते हेरांच्या आदायापासून कोणाचे आत्म बचाव करचे खातीर जावंक पुरो या सभेच्या वाडावळे खातीर जावंक पुरो तातूंत आमी अनेक वळ आमी आयकुया कोरिंथांक बरयल्लें पयलें पत्र हांव 14 आनी वळ 20 आनी 6 कितें सांगता 1 कोरिंथियन चॅप्टर 14 वर्स 26 कितें सांगता आमी आयकुया तशें जाल्यार भावानो आतां कितें सांगू तुम्ही सांगाता मेळिल्ल्या वेळार एकल्यान एक गीत गावयेत वा शिकोण दिवयेत एक उगडापण करियेत वा विचित्र भास उलोवयेत वा विचित्र भासांचो अर्थ सांगयेत पूण हे सगळे सभेच्या वाडावळे खातीर करूंक सोदा सभेच्या वाडावळे खातीर करूंक जाय आतां खंयचे देणे जावन दी आमकां दिला जाल्यार हे सभेच्या वाडावळे खातीर दिला वय मू आतां हांगासर आतां देण्यान बरयले कोणी नातले जाल्यार ही वाडावळ आमकां जाता गी कोणी हांगा वाचूंक मुखार येवना शिकोवन दिवंक मुखार येवना पळय एका मनशाक म्हणल्यार देण्या वरवीं आनेकल्याक कितें एक लाभ जावन आसा या कित्याक फायद्याक पडटा वय मू आनेकल्याक वाडावळ जोडचे खातीर या तांणी बी मुखार येवचे खातीर एकल्याक पळोवंक आनेकलो येवचे खातीर देखून म्हाका थंय पिटी पयलींच म्हाका बरें संतोश जाले लोक मस्त आसा पूण म्हाका खंय ना खंय एक तरेची भिरांती आसा लोकांक आनी की केवल शिकोवन आयकोवचे खातीर या हे नवे रितीर कशें जाता पळोवचे खातीर येवन गेल्लो लोक आसा गी म्हणून तुमच्या मदेगात केवल शिकोवन आयकोवचे खातीर हे ग्रोथ रिट्रीट म्हळ्यार काले नवे कितें गी आमकां आयकूंक मेळटा म्हण त्या खातीर मात्र येवन वतात गी म्हणल्यार म्हाका भिरांत दिसते आसा थंय या आनीक ह्या रितीन येवन घेवन म्हाका आनीक काम जायची या सैरीक जायची या भुरग्यांचे देणे जायची या म्हाका प्रमोशन जायची बरे मार्क्स जायची या प्लेसमेंट जायची या खातीरच आमी ते तसले एक उद्देश दवरून घेवन या रितीन येवन बसतात गी म्हणल्यार ती बी एक तरेची भिरांत आसा या पाद्राबान सांगला न्ही गे वर्साक एक रेतीर करा म्हणजे कायद्याच्या बोळा म्हणी कोण म्हणी करतले आसात गी रेतीर वस्ती ती कन पुरो जाले आतां एक ग्रो रेटेड करी आनी नवे आयकूंक मेळटा त्या खातीर येवन हांगासर बसतात गी म्हण घेवन कित्याक म्हळ्यार हे असले पळय सुरू सांगलें न्ही कितलेंय मांडून हाडयत पूण आमचे थंय कितें म्हणजे जिवीत आमकां लाभना जाल्यार हे आमचे थंय हेरांक आमी फायद्याक आमी पडना जाल्यार हे आमचे थंय ते फळां दिसून येना जाल्यार कांयच फायदो ना आनी एक काम पळयत म्हणजे जावन आसा पळयत आमकां देणी दिता कित्याक म्हळ्यार हेरांच्या आदाया पासून आनी सभाजनांचे मतीन आसता तरणाट आसतना बरें आमकां घडोवंक जायची बरें एकठांय करूंक जायची बरें आमी सेटल जावंक जायची मागीर म्हातारो जाल्या उपरांत कांय करूंक जायनातल्या वेळार आनी दुसरें कांय काम ना कांय वावर करूंक जायना दोळे सारके दिसनात हात पांय सामा सारना त्या वेळार येवन घेवन मागीर कितें म्हणून इल्लें सेवा करया त्या वेळार कितें म्हणून इल्लें झाडूंक पुसूंक या रितीर करूंक येया ते देवाक जाय गी अस्क जाल्या वेळार कांय काम करूंक जायनातल्या वेळार देवान आमकां कितले बरी भलायकी दितना आमकां आमचे खातीर ह्या संवसारा खातीर आमकां वावर करूंक जायची आमकां मागीर भलायकी बिगडल्या वेळार कांय आनी कोणाचे आदार ना भुरगीं पुरो पयसात घरा बसल्या बायल किरकिरी करता म्हणून हांगा येवन बसूंक घेवन त्या वेळार आमकां कितें सेवा करूंक जाता की ह्या ते सेवेंत एयलरी आसा पळय ताणें उलयल्ले या कितें म्हण केल्लें कितें म्हण फायद्याक पडटा की म्हळ्यार तशें न्ही तांकां तांची सेवा निराकरचें न्ही पूण आमी चिंता पळय आमकां भलायकी आसतना तरणाटपण आसतना न्ही गी तरणाटपण आसतना आमकां कितले सेवा आमी करयत वय की न्ही थोडे लोक चिंतूंक पुरो मोयजे म्हातारो जातना चयल्लो न्ही की अब्राम म्हातारो जातना चयल्लो न्ही की तशें चिंतूंक की बरो पूण तांचे काळ दुसरो आसलो त्या काळार मोयजे 120 वर्सां तो जियेला म्हातारो जाल्यार टायमार येयलरी या आपल्या 40 वर्सां ताणें सेवा केल्या की ना 40 वर्सां ताणें ना आनी ते इस्रायल लोक कशें म्हण तुमकां कळीत आसा वय मू सुमार 20 की 25 लाख लोक आसले एकल्यांचे एक तराचो स्वभाव एकल्यांचो एक तराचो अभिप्राय एकल्यांचो एक तराचो एक मनोभाव पळया तांचे मदेगात रावून ताणें कशी सेवा केला पळयात म्हणजे तांकां ताणें कशें चलोवन व्हेला पळया तो कितलो एक खालतो जावन आसलो कितलो बळो जावन आसलो म्हणून आमकां चिंतूंक कळटा देखून ताजे देख घेवन आमी हांव म्हातार जालो पण कित्याक म्हळ्यार आमकां सभा जाणांक 80 वर्सां जियेतात की नात की आजकाल 80 वर्सां त्याळाचे 80 वर्सां म्हळ्यार तांचे 40 वर्सां आसूंक की पुरो 50-60 आमकां फावो जाता की नात की म्हणून आमकां कळयत ना देखून असं केन्ना आमकां अवकाश आसा आनी हे देणे म्हणटना तुमकां तुमी पयल्या पुस्तकान वाचला एक भयणीन हांगा साक्ष दितना उक्त्यान ते सांगले ते देणे आसा पळय देव आमकांच कळीत करता तुजें तें एक देणें आसा म्हणून कोणाक दुसऱ्यान सांगचें गरज ना
ते पळय कसलें एक देणें आमचें थंय आसा जाल्यार आपलें पळय जाल्यार मस्त आमकां दाखोवन दिता तुजें थंय असलें एक देणें आसा तुजें थंय तसलें एक देणें आसा म्हणून दुसरें कोणा येवन घेवन हा तुका हे देणें आसा तूं येवन घेवन हे सेवा करीत ते सेवा करीत दुसऱ्या सांगची कांय गरजच ना पळय जाल्यार मस्त आमकां दाखोवन दिता असलें एक देणें आसा म्हणून आनी तुमकां एक देणें आसा जाल्यार आसा आपलें तुमकां वावर करूंक या सेवा करूंक खुशी आसा जाला आसा आसल्यार आसा आपलें देवच आमकां कशें ना कशें आमकां वाट आमकां उक्ती करतास कशें ना कशें आमकां वाट उक्ती करतास कशें ना कशें तो आमकां आपोवन हाडटात आतां पळय संवसार रितीन हांवूय काम करनासा म्हणजे बी आतां 8 वरां म्हणजे शिकून जाल्या उपरांत वचून म्हाका ऑफिसान बसूंक आसा तशें म्हणून घेवन म्हाका ह्या सेवे वरी त्या कामाक कांय भार जायना या त्या कामा वरी ह्या सेवेक म्हाका भार जायना दोनी बॅलन्स जावनूच ते आसा म्हाका जावंक पुरो रजा मेळूं ना पूण जाल्यार म्हाका शिकून दिवचें एक अवकाश देवान फावो करून दिलें आनी पयलें बी हांवें सांगलां हर एक फावटी शिकून दिवंक जावन दी या रितीर करूंक जावन दी केन्नाय म्हाका ऑफिसान अडकळ केलें ना कशें ना कशें म्हाका म्हळ्यार हांवें सांगचें मागीर रितीर वचोंक आसा म्हणटा हा रितीर घे हांव वच म्हणटा जानीस दुसरें खंयचें कितें म्हण आसल्यार राव पळय तेणें इल्लें कॉम्प्रोमायज करूंक पळयतात रेतीर म्हणटा हा जाय सायबा वो सायबा म्हण सांगतात तेणें केन्नाय मागण्याक आनी अडकळ करनात आनी तुमकां उक्तें हांव सांगता हांव जावंक पुरो हांगा 7th हांव येयल्लो त्या वेळार म्हाका काम नासलें त्या वेळार हांव येयल्लो म्हणजे काम गेल्लें 2-3 वर्सां पयलें बरें काम आसलें तें काम गेल्लें पूण त्या वेळार आतां घरांत बसाची आनी कालेकाची कामी खंयसर मेळनासलें 7th या म्हणजे हांव 7th हांव येयलो म्हाका अशें बगलें की हो काम गेला त्या कारणां खातीर आसूं की पुरो हांवें 7th येयची आमी म्हजे देणे भायर दाखयची म्हणजे त्या खातीर हांव येयलो विनवणेच्या मागण्याक आनी प्रेज वर्शीप करूंक म्हणून हांव येयल्लो मागीर सुमार 5 की 6 म्हयने उपरांत म्हाका नवें काम जाल्या उपरांत हांवें अशें बगलें आतां बेंगलोर गेल्या उपरांत म्हाका परतें फाटीं येवंक जायना आनी सेवा आनी करूंक जावचें ना देखूनच हांव फादराक सांगूंक म्हूण सुटलेलो हांव आनी मुखार हांव खंयचे सेवेक येना फादर म्हाका आनी जायना दुसरे कोणा म्हणी पळया विनवणी जावन दी प्रेज वर्शीप जावन दी दुसरे कोण म्हणी पळया म्हण घेवन सांगूंक म्हूण हांव येयल्लो फादराक मेळ्ळें सांगून बेसांव घेवन सांगून वेचें म्हण घेवन आयलो मागीर डेवेंट टावरा येवन घेवन तें मेटला सरतना म्हाका अशें बगलें की अशें सांगचें सामा जायना एकच फावटी 7th भायर येता म्हणजे सामा जायना हांव अशें सांगता म्हण घेवन फादराक कांय अशें सांगलें फादर हांव सेवा करता प्रेजंट वर्शीप हांव करता पूण म्हाका करूंक जायनासल्यार दुसरे कोणा म्हणी तुमी अवकाश करून दिया म्हाका खंय म्हणी रजा मेळनासल्यार या ट्रेनींग म्हण म्हाका रजा दिनासल्यार येवंक जायनासल्यार दुसऱ्यांक अवकाश करून दिया पूण हांव सेवा करता अशें सांगलें ता पळय मागीर म्हाका पयलें गुतूच ना म्हाका वर्क फ्रॉम होम मेळटा म्हणून हांवें चिंतलें आतां हांव गेलो 6 म्हयने म्हाका हांगासर येवंकूच जायना म्हणून देखून हांव सेवेंतल्यान भायर येवचें म्हणून चिंतलें पूण थंय गेल्या उपरांत ऑफिसाक गेल्या उपरांत लॅपटॉप डिस्ट्रिब्यूट करते आसात हांवें चिंतलें लॅपटॉप काल्याक दिते आसात आमकां ऑफिसाक न्ही काम करूंक म्हणटना त्या वेळार ताणें सांगलें ना तुमकां 50% वर्क फ्रॉम होम आसा तुमी 50% घरांतल्यान तुमी काम करीत म्हणून पळय देवान कशें वाट उक्ती केली 50% ऑफिसान काम करूंक 50% घरांतल्यान काम करूंक आनी ते 50% हांव घरा आयल्या टायमार हांव ते प्रेजंट वर्शीप करूंक पयलें वस्त रितीन प्रेजंट वर्शीप करूंक येयलो मागीर थंयच्यान मागीर म्हाका सानोराची म्हाका फावो केले थंयच्यान मागीर आतां शिकोवन दिवंक फावो केले आतां पळय शिकोवन दिवंक जाल्यार आतां सगळो म्हयनो म्हाका बेंगलोर वचूंक ना थंय वार जाती आहा पळय सगळो म्हयनो म्हाका हांगाच म्हाका परमिशन घेवची म्हण चिंतलें ह्या 1 म्हयनो हांव येना म्हण घेवन पूण देवानच म्हाका परमिशन दिवनूय जालें म्हाका बेंगलोर वचूंक ना सगळो म्हयनो हांव वचूंकूच ना बेंगलोर अशें आमकां मोहन आसलो देव कशें ना कशें आमकां वाट उक्ती करताच तो म्हाका पळय कशें वर्क फ्रॉम होम दिलें आनी कितलें हांवें चिंतलें म्हाका रजस्स मेळना म्हणून कित्याक म्हणल्यार तेन्ना पयलें कितले कंपनी काम केलां पळय खंयसर म्हाका रजस्स मेळनासलें पूण हांगासर कितें करता रजा घेया म्हणून ताणें आमकां पुश करतात म्हळ्यार सगळे वर्साची रजा आहा पळय आमकां जानेवारींतूच आमी आपले करून दवरिची देखून म्हाका सगळे वर्साची रजा आनी म्हाका कळटा कित्याक हांगा 3 दिसाचे फेस्त आसल्यार या हे आसल्यार वस्ती रितीर आसल्यार ताका जाय आसले प्रमाणे हांव रजाय आपले करून हांव दवरता मोहन आसल्यार तो आमकां कशी म्हणी आमकां वाट उक्ती करतास कशें ना कशें आमकां वाटच आमकां दितास म्हणल्यार हांव ते एक साक्ष जावन आसा आतां हर एक फावटी पळय तुमचें कामां म्हण घेवन तुमकां दाखोवची गरज ना हांव ते एक साक्ष जावन आसा पळय हांव तो एक रुजवार जावन आसा एका काळार सारकें उलोवंक येनासलें पूण म्हाका उलोवचे देणे फावो केले जाणव येनासले जाणवेचे देणे फावो केले समजण येनासले समजणेचे देणे म्हाका फावो केले धैर्य नासले धैर्याचे देणे म्हाका फावो केले मात्र न्ही सेवा करूंक की म्हाका वाट उक्ती केली आमी आसल्या खंय पडो कोण खंय हांगा दमासकटे आमचे कोणी ना आमचो आबे ना माय ना कोणी ना आमी हर एक फावटी रेती जावन पाटी वयताना हांगा वयतना सडनी जावन आमी पाटी वयताना आमी वयचे रायट सायडीक आमकां मुलकी वचून मागीर थंय उडपी कुंदापर वचूंक आमी हर एक फावटी चिंतचेल्ले हांगा लेफ्टाक एक रोड वता खंय वता गे म्हूण आमी चिंतचेल्ले लेफ्टाक एक रोड वता खंय वता म्हण आतां कळटा खंय वता गे म्हूण मागीर त्या रोडार आमकां घरा वचूंक येता दामस काडटे तेत घरा तेत गांवांत आमकां फावो केले देवान पळय सेवा करूंक मन आसल्यार कशें कशें देव आमकां वाट उक्ती करता मात्र न्ही तातूंत आनीक वळ आमी आयकुया कोरिंथकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 14 आनी वळ 12 आमी आयकुया कोरिंथकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 14 आनी वळ 12 कितें सांगता तशेंच तुमी आत्मीक देणी जोडूंक आशेतात जाल्ल्यान
पवित्र सभेचे वाडावळीक गरज पडटीत ती देणी उदंड मापान जोड घेवंक प्रयत्न करा. आत्मी देणे पासून आमी मागता जाल्यार या जोडून घेवंक आमी खुशी वाडटा जाल्यार पवित्र सभेच्या वाडावळे खातीर हेरांच्या आदायाक पोटच्या खातीर हेरांचो आत्मो बाशाव करचे खातीर ते देणे जोडूंक तुमी प्रयत्न करा म्हण सांगता. केवळ हांवें पोर एक दीस सांगलें न्ही की एकल्याक एक देणें आसलें, काल सांगलें न्ही की म्हाका अन्य भाशा उलोवचे देणें आसा म्हणजे शो ऑफ करचे खातीर न्ही, म्हाका शिकून दिवचे एक देणें आसा म्हणजे शो ऑफ करूंकचे खातीर न्ही, एक स्टायल म्हाका सांगता पळय जी हांव फेमस अशी त्या खातीर म्हण न्ही, हेरांचो आत्मो बचाव करीजे म्हणून आमकां कांयच ना, आमकां कांयच महिमा ना, आमकां कांयच मान ना, आमकां आमी जितले कितले तितले आमी ल्हान ल्हानच करनात वसाची. तो वाडत वाडत वसाची आमच्या सेवे मारिफात, या आमच्या उतरा मारिफात, या आमच्या जाणव्या मारिफात आमी ल्हान ल्हानच जावन येचे. त्या मात्र त्या सेवेंत आमी ती रावंक आमी शकता. आनी केन्ना आमच्या मतीन हांव केन्नाय जाल्यार हांव मागून येता दिल्ले शिकून सांगता समजून दी, तांचो आत्मो बचाव जावन दी, तांच्या काळजांत ते रोंबून दी, तांच्या मनाचें परिवर्तन जावन दी, तांच्या जिणेचें रुपांतर जावन दी, तांचो भावार्थ घट जावन दी. हर एक फावटी हांव मागूनच येता. कोण म्हणें दुखलं जाल्यार तांकां इल्लें तुत्त समाधान कर म्हणून सांगूनच येता. खंय फावटी इल्लें सांगता न्ही कोण म्हणें दुखता न्ही हो म्हाका आतां सांगता दिसता म्हणजे घरा वचून जेजूक सांगता कोण म्हणें दुखला जाल्यार तांकां तुत्त समाधान कर जेजू, तुवें सांगलें सांगूंक हांव सांगता, पूण तांकां दुखलं तूं तांकां समाधान करता आनी म्हज्यार एक राग जायना जावन दी म्हणून हांवें सांगची. तशें तो पुरो तो पळोवंक येता. आमकां आमी खाली ताच्या माना खातीर एक मौन केल्यार पुरो, सेवा करीची म्हणून मौन केल्यार पुरो. देखून एकांतर आसा न्ही की सेवा करूंक जाय, म्हाका सेवा करूंक जाय, दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय, सेवा करूंक जाय, म्हाका सेवा करूंक जाय, दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय. सांगात आमी गावया सर्व मेळून, धन्या देवा सर्वेस्परा लागीं सरुया. सांगात आमी वावुरया सकटा मेळून वावुरया, सन्या देव सर्वेस्परा लागीं सरुया. पळयतात मो कितें सकट करता उडास कराता, तो आमकां संतोष दिता, तो आमकां धैर्य दिता, तो आमकां सताक साक्ष दिवंक एकवट येता, या त्या सेवेंत थीर रावंक देणे दिता. आनी कितें सकट करता विंगडी करता, काळो करता तो आमकां विंगड करता, वायट इश्टाक दिता तो आमकां विंगड करता, व हे सगळी आमकां पळयतात मो करता. आतां पळयतात मो सगळें करूंक शकता तो म्हळ्यार एकलो जाल्यार सगळें करूंक शकता म्हूण सांगता देवाचें तर. जाणवेचो बूक अवसर 7 आनी वड 27 आमी आयकुया. विजडम चॅप्टर 7 वर्स 27 आमी आयकुया कितें सांगता. ती एकलीच जाल्यार ती सगळें करूंक शकता, सगळें करूंक शकता. आपूण बदला नासता रावो, ती संसार नवसरता. पळय ती बदलना, पळयतात म्हाका कितेंच बदलना, देवूय बदलना, जेजूय बदलना, पळयतात मागीर बदलना, वेळ काळ पुरो बदलता, पूण ती बदलना, पूण हेरांक ती बदलूंक शकता, हेरांक ती नवसरूंक शकता. नवसरचें म्हळ्यार रिन्यू करचें म्हणटा पळय परतून. तो खंय म्हणजे पडला जाल्यार तांकां उठूंक शकता, सालोला जाल्यार तो तांकां जैत दिवंक शकता, भियेला जाल्यार धैर्य दिवंक शकता, या उखलूंक शकता. तशें त्या प्रमाणे ती सगळें करूंक शकता. पळयतात म्हणजे म्हळ्यार तो कितलो म्हळ्यार मस्त वावर करनासा, सदांच म्हळ्यार बरें वावर करनासा, सक्टां परस चड वावर करनासा जाल्यार केन्नाय तो आमकां आमच्या मजतीक तो आदाराक तो आमकां येता म्हूण सांगता देवाचें उतर. ती एकली जाल्यार परतून आमी आयकुया. ती एकलीच जाल्यार ती सगळें करूंक शकता, सगळें करूंक शकता, आपूण बदल नासता रावो, ती संसार नवसरता. म्हळ्यार आमी आयकलें न्ही की नवे व्यक्तित्व तो आमकां दिता, नवे स्वभाव तो आमकां दिता. आमकां बरें कितें वायट कितें तो आमकां दाखोवचें कोणान. कितें म्हणजे आमी वायट पळयता जाल्यार एक तराचें कांतोणी आमकां भोगाना गे काळजांतून. कितें आमी वायट उलयता जाल्यार या कोणी आमकां आमचे मदीं सांगता रावूंक की बुरशें उलयता जाल्यार तक्षण जागो खाली कर म्हूण सांगेना गे देव पळयतात मग. तेच प्रमाणे आमकां तें एक गिन्यान दिलां पळय. पयलीं आमकां कळीत जायनातलें, आमी वायटांत इजी आमी वायटान पडटाले, आमच्या तोंडांतल्यान कितेंय एक वायट भायर येतलें या कितेंय आमी पळयताले. पूण आतां तशें जायना, कित्याक पळयतात मग आमचेर मोर कशें मारला म्हणून आमी त्याला आयकलें न्ही की तो आमकां जागोवन दिता. आसता तशें करिनाका, तशें उलयनाका, थंय वचनाका, हे करिनाका म्हणून ते एक जाणवे पळयतात मग दिता. आनी कितें दिता आमी आयकुया तातूंतच विजडम चॅप्टर 8 वर्स 4 जाणवायचो बूक अवसर 8 आनी वड 4 कितें सांगता आमी आयकुया. देवाच्या गिन्यानाच्या गुटाची तिका वळख आसा, आनी ताणें करचें आसा तें ती निर्धारीत करता. देवाच्या गिन्यानाची ताका वळख आसा म्हूण सांगता. देवाच्या मनान कितें आसा, कितें आलोचना आसा, देवाची कितें कशी आसा तें आमकां कळीत जायना, पूण पळयतात मग हरेक तें जाणा म्हूण सांगता.
आतां जायते आमकां उगडापण आमकां मेळता जाल्यार ह्या पवित्र पुस्तकान कितें बरलां हाचे अर्थ सांगचे बी पवित्र आत्म्यानूच तें जावन आसा. आमकां तें कळीत जावना त्या काळार कशें जालां आसूंक पुरो कितें जालां आसूंक पुरो, पूण थंय फुडें पवित्र आत्मोच आमकां तें एक अशें जालां तशें जालां म्हणून तो आमकां कळीत करता. आनी मात्र एक उतर दितना आपणे एकच उतर न्ही, त्या उतर सिरीजांचे अनेक उतर, ताका ताळपाचे अनेक उतर, हे अनेक गणित, हे पुराय 3-4 गणित सांगता म्हणटाना एक रुजवात सत जाता म्हणून वय 3-4 साक्षी सांगता म्हणटाना एक सत जाता म्हणून आमी आयकलां वय मू एक सत्याक एक मोल आसा. त्या प्रमाणे एक उतर दितना ताका लक्ती जावचे अनेक उतर, ताका लक्ती जावचे अनेक उतर, ताका घडलेले अनेक कितें गणित हे पुरो सांगता म्हणून एक ते उतर सत म्हणून तो आमकां कळीत करता. आनी देवाची कितें गुटाची कितें मांडवळ आसा, गुटाची कितें आतां जुजे जाल्यार पळया, ताका ल्हानशे प्रायारच ताका सोंपण पडलेलें. तो कितले 40 कितले वर्सां उपरांत तो अधिकारी जाता म्हणून ल्हानशे प्रायर ताका सोंपण पडलेलें. पळया तां कशें जाता कितें जाता कांयच कळीत ना. त्या प्रमाणे मुखार कितें घडोवंक आसा त्यो संगती कळीत करता. जायते आसा पवित्र विशयांत तशें पुरा तो कशें कितें म्हणून कांय कळीत जायना, कशें जाता बा कितें जाता बा कांयच आमकां कळीत जायना. पूण ते पुरा देवाच्या त्या गुपीत म्हळ्यार गिन्यानांत असले संगती पुरा पवित्र आत्मा आमकां उगडापी करता, ते आमकां कळीत करता म्हणून सांगता. मात तातूंतच 9:17 आमी आयकुया. विजडम चॅप्टर 9:17 आमी आयकुया. तुवें जणवाय दिवंक नातली जाल्यार आनी वयर तावन तुजो पवित्रत्म धाडूंक नातलो जाल्यार तुजी कशी समजून घेवंक कोण शकतो? तुजी कुशी समजून घेवंक कोण शकतो म्हळ्यार पवित्रत्म नातलो जाल्यार देवाची कुशी आमकां समजूंक जाता की देव आसा सर्गार, देवाक कोणान पळयल्लें ना, देवा विशयान कोणाकी कोणी सांगतलें नातल्यार पवित्रत्म आमकां पुरा कळीत करता देवा कितें पसंद आसा, कितें उतर आसा. मात सगळें तो आमकां शिकयता म्हणटा जोन्स वांजेलो आवसर 14:20 कितें सांगता. जोन्स वांजेलो आवसर 14:20 कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 14:26 कितें सांगता आमी आयकुया. पूण म्हजे नांवी बापस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो, तो पवित्रत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो म्हणून सांगता. आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो. हांवें तुमकां सांगलां हर एकले तें उतर उडासाक हाडटलो. इतलो दाट बायबल आमकां आसा ते आमकां केन्ना म्हणी उडास करूंक साकात गी. आमचे बूकच आमकां वाचूंक जायनातले. पूण पळया खंयच्या खंयच्या बुकांक कितें उतर आसा, देवान थंयसर कितें सांगलां, हांगासर कितें सांगलां, अरे तो आमकां उडासाक हाडटलो कितें आमी आयकलां. आतां हे उतर जाल्यार पळया तुमी हांगासर तुमी रितीर करून तुमी पाटी गेल्या उपरांत आयकल्लें उतर परत उडासाक येता घेना त्या वेळा कितें सांगलें आमकां उडासाक येता वय दाखलो जावन दी या कितें आमकां आयलें कॉमेडी केल्लें जावन दी थंय फुडें आमकां उडासाक तो हाडयता. अशें अशें जाल्लें आनी पुरा ते देख दिल्ले जावन दी या साक्स दिल्ले जावन दी हर एक कामां पळयतात म्हाका करूंक शकता. म्हळ्यार देवाक महिमा जावचे हर एक कामां तो करता. संवसाराक महिमा जावचे तो खंयचें करिना, या ताका मनशाक महिमा जावचे कितें तो करिना. देवाक महिमा जावचे हर एक तो आमकां शिकयता मात न्ही उडासा की हाडटा म्हणटा. मात न्ही पवित्रात्मो इतले प्रकार करता मात न्ही तो आमचे लागीं उलयता म्हणून सांगता पवित्र पुस्तक. पवित्रात्मो केवल कार्य रितीन जायते कामां तो करिना बगर तो उलोवंक शकता म्हणून सांगता. आमी आयकुया दमदूताची कृत्या अवसर 8 आनी 29 आमी कितें सांगता. Acts chapter 8:29 कितें सांगता आमी आयकुया. पवित्रात्म्यान फिलिपाक सांगलें. कोणाक सांगलें? पवित्रात्म्यान फिलिपाक सांगलें. पळया पवित्रात्मो उलोवंक शकता म्हणून सांगता. पवित्रात्म्यान फिलिपाक सांगलें. कितें सांगलें? लागीं सर आनी गाडये बराबर चल. कित्याक म्हळ्यार ते गाडयेर कोण बसून आसलो? तो इथिओपियाकार असो राणी असो हिजो एकलो बसून आसलो वय मू. तो कितें वाचून आसलो? होय पवित्र पुस्तकात तो वाचून आसलो. पळया तो जेजूचे एक दृश्टांत तो वाचून आसा. पवित्र तक्षण कशें पळय जेजूक महिमा दिवचें काम येतना कशें फिलिपाक येवन सांगता लागीं सर ताच्या बराबर चल. कशें तो तांकां कळीत करता पळया. पवित्र उलयता म्हणून घेवन सांगता. मात्र न्ही जेजूक महिमा जावचे जागेर ताका तो धरता. मागीर तुमकां मुखार कळीत आसा तो मागीर त्या गाडयेचेर बसून घेवन सगळें तो तांकां शिकयता आनी जेजूची वळख ताका तो दिता. तशें त्या प्रमाणे आनी तो पवित्रात्म्याक एक व्यक्ती जावन आसा देखून तो उलयता. मात्र ताका एक मोनी आसा म्हूण सांगता. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 4 आनी 30 कितें सांगता. एफेशियन्स चॅप्टर 4:30 कितें सांगता आमी आयकुया. देवाच्या पवित्रात्म्याचें मन तुमी दुखय नाकात. देवाच्या पवित्रात्म्याचें मन तुमी दुखय नाकात म्हणून सांगता. म्हळ्यार ताका एक मोनी आसा. तो अनुभव करूंक शकता. ताका दुखता, ताका संतोशी जाता या तो उलोवंक शकता. पळया तो एक म्हळ्यार पवित्रात्मा दुसरो कोणी न्ही जेजूस जावन आसा पवित्रात्मा वय मग ते केन्नाच ते कितें सकत या आनी कितें न्ही. तो
बापूत पळयत विशयी आमकां कळीत जाला वय मू तो आतां जेजस आत्म्या रुपान तो वावर करनच तो आसा तो हर एक पळोवंक शकता उलोवंक शकता तो भोगूंक शकता अनुभव करूंक शकता उलोवंक शकता ताका मोनूय दुखता म्हणून सांगता आमी कितें वायट केल्या वेळार तुजें मन दुखता म्हणून सांगता आनी मन दुखोवचें न्हय म्हणून सांगता मात्र न्हय पळयत आत्म्या दिवचे पळयत आत्मा आमच्या जिवाक सकत दिता आनी कोणी आमकां ते सकत दिवंक शकना खाण या जेवण ती जिवाक सकत दिवंक शकना म्हणटा जुवां चोवांचे लावसर स आनी व्हड 60 आनी 3 कितें सांगता जॉन चॅप्टर 6 वर्स 63 कितें सांगता आमी आयकुया जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याय उपकारना हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची आत्मीक जीव दिवचे म्हळ्यार आत्मीक जीव दिवचे पवित्र आत्म्यान जावन आसा खंयचे खाणा वरवीं जेवणा वरवीं आमकां जीव मेळना म्हणून सांगता आत्म्याक जीव दिवचे पवित्र आत्म्याचें काम तें जावन आसा आमचो आत्मो आमचे जीव सुडाळ करता संतोश भरीत करता आमच्या आत्म्याक कुडीक घटाय दिता जाल्यार हे काम पवित्र आत्म्याचें तें जावन आसा खंयचे खाणा वरवीं जेवणा वरवीं या कितें पळयल्या वरवीं खंय गेल्ल्या वरवीं त्या आमी आयकल्लें की कितें म्हणे पळयल्या वरवीं कॉमेडी पळयल्या वरवीं आमकां हांसो मेळटा पूण तो संतोश न्हय निजाकी खरो संतोश पळयत आत्मो तो दिता या कोणाक कितें केल्या वरवीं आमकां समाधान मेळटा त्या फाटी मसाज करूंक पुरो वयतात पळय तातूंत रिलॅक्सेशन जाता तेंतून बरें एक जावंक पुरो क्षणीक तें जावन आसा पूण ते तातूंत एक म्हळ्यार ते परमनंट ते त्या प्रकार आमी त्या शांतींत समाधानांत त्या रिलॅक्सेशनांत आमकां रावंक जाता जाल्यार ते सक्कडी काम पळयत आत्म्याचें तें जावन आसा मात पळयत आत्म्याचें जायते काम आसा ताचे आनी थोडे स्वभाव आमी जाणा जावया जाणवायचो बूक अवसर 7 आनी व्हड 22 आमी आयकुया विजडम चॅप्टर 7 वर्स 22 टू फॉलोवींग आमी आयकुया ताका जायती नांव आसा म्हूण सांगता आमी आयकुया ताचे एक स्वभाव आमी आयकुया जणवायेंत एक आत्मो आसा हो आत्मो बुदवंत पळय पळय आत्मो बुदवंत जावन आसा ताजे खंय बुदवंत खंय आसा पवित्र आनी नांव देखीत पवित्र ते जावन आसा पळय आत्मो खोटो न्हय बगर पवित्र तो जावन आसा अप्रतिम जिनस्वार सूक्ष्म सुडसुडीत तीक्ष्ण निर्मळ नितळ अखंड दयाळ चतुर आडोंक नजो आसलो उपकारी मनशांक मोगाळ थीर सुरक्षीत प्रशांत सर्व पदवेदार सर्वेक्षक आनी तो सर्व बुदवंत निर्मळ आनी सूक्ष्म आत्म्यांनी व्यापक जावन आसा आमी हे स्लो वाचले पूण एंड्रो बद्दल उबो रावतना पटा सांगते वता वय मू तशें वय पळयत मू कितें इतलें नांव पळयत म्हाका आसा आनी पळया पळयत मू मस्त शांत तो जावन आसा थोड्या कडेन जाता न्ही की हात हलोवचे सगळें पोवन घेवन लोळचे आनी कितें कितें नाचचे गटगट भोव मारचे ते परत पळयत म्हणजे काम न्ही तातूंत आमी फटोवंक पडोवंक नजो जावंक पळय तांचे दुश्ट आत्मो भायर वता आसूं की पुरो ते पळोवन घेवन हो पळयत मयलो दिसता हो त्या आसाक तांचो पोडलो दिसता पळयत म्हाका कितें आमकां पडोवंक दिना बदलाक पडलेल्यांक तो उठयता म्हणून सांगता वय मू केन्नाय तो शांत जावन आसा बोक्सूंक तो सदांच तयार स्टेफान तें पळयत मदीं आसलो देखून ताणें बोगशिल्लें वय मू जेजूनी बोगशिल्लें पूण सावलान बोगसूंक ना कित्याक पळयत मो नातलो हे आसलो सोण ताका गेल्लो दाविदान बोगशिल्लें कितें सकट मस्त तो करूंक शकता मस्त वावर तो करूंक शकता इतले वावर केल्यार तो केन्नाय तो कितें बिजी आसना केन्नाय तो फ्री आसता आतां पळया आतां म्हजे सेवा जाली आतां 8 वरां म्हजी सेवा काबार जाली हांव गेलो म्हजें काम जालें म्हणून हांव फाटीं घरा वयता म्हजे उपरांत 9 वरां आतां एंड्रो ब्रदर येता परतून आतां कोणाचें काम सुरू जाता पळयत म्हजें काम वय मू आतां तुमी 8 ते 9 जावंक पळय नश्ट करता आसात जावंक पळय इतू तर परत उडासाक येता की ना थंय पटी न्ही की थंय पळय उतरां आमकां उडासाक येता जाल्यार तें बी काम पळयत म्हणजे आसा तेजें काम केदींच रावना सेवकाचें काम कितें तें वता म्हाका 1.5 घंटो दिले हांव उलयता आनी वेता मागीर ब्रदर येता मागीर पाद्रा येता आनी ब्रदर येता पूण आमचें कामां एक सीमीत जावन आसा मागीर आज जाल्या उपरांत 2 दिसा उपरांत कांय ना मागीर सनार परतून शिकोवन आसा पूण पळयत म्हजें काम रावता की तो रावना पळय तो काम करूनच आसा म्हूण सांगता जायतीं कामां पळयत म्हजें आसा देखून तें एक आमी गीत आमी सांगता आमी म्हणया पवित्र आत्म्या ये देवू आनी फांकय सर्गितान उजवाडाचे तुजे की प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड निमाणें एक वळ आमी आयकुया गलात बरयल्लें पुस्तक बूक अवसर 5 आनी वळ 22 गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 22 आमी आयकुया पूण आत्म्याचें फळ हें मोग संतोष समाधान सोंसणीकाय दयाळाय बरेंपण विश्वासीपण
बोळेंपण स्वादमन असल्या संगतींक नियमशास्त्र लागू जायना. हे सर आत्म्याचे फळ आमचे तें देव उज्जीत करून दी मात आमकां सडन सडन देण्याने बरोवन दी म्हणून हांव मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमीन.